नमन करतां तुका रोजार सायबीणी जावना साय तूं आमची शारोतिणी मोगान आयल्याव आमी तुजे चरणी मागोंक शिकय आमकां खालतेपणी नमन करतां तुका रोजार सायबीणी जावना साय तूं आमची शारोतिणी मोगान आयल्याव आमी तुजे चरणी मागोंक शिकय आमकां खालतेपणी नमन नमन तुका रोजार सायबीणी आम्हा सर्वांच्यांची तुंगे राणी भुरगीं आमी तुजी आवय तूं आमची घाल आमचेर दीस तुजी काकुळतीची नमन नमन तुका रोजार सायबीणी आम्हा सर्वांच्यांची तुंगे राणी भुरगीं आमी तुजी आवय तूं आमची घाल आमचेर दीस तुजी काकुळतीची देवा पुताची तूं आवय जाली तुवें तुकाच देवाक समर्पिली भावार्थी जिवीत सदांच जियेली आम्हा सर्वांक तूं आदर्श जाली देवा पुताची तूं आवय जाली तुवें तुकाच देवाक समर्पिली भावार्थी जिवीत सदांच जियेली आम्हा सर्वांक तूं आदर्श जाली नमन नमन तुका रोजार सायबीणी आम्हा सर्वांच्यांची तुंगे राणी भुरगीं आमी तुजी आवय तूं आमची घाल आमचेर दीस तुजी काकुळतीची जाणायंगी तूं मोरये तुजो पूत कितलो व्हरतो संवसारा जीव दिवच्याक ताणें केलो आपणा कालतो जिविताक सुशेग तो दिता कुरपेची जर तो वाळयता ताच्या उतरांनी सासणीक जिवीत लावता जाणायंगी तूं मोरये तुजो पूत कितलो व्हरतो संवसारा जीव दिवच्याक ताणें केलो आपणा कालतो जिविताक सुशेग तो दिता कुरपेची जर तो वाळयता ताच्या उतरांनी सासणीक जिवीत लावता
आमता शेता सदांच तो रावता. पाक्याचे मोल तो मोडता, गर्वाचो हंकार तो मोडता, कष्ट आनी दुखांनी सांगाता शेता सदांच तो रावता. सांबळ दर्या एकाच उतरान शांत तो करता. जाणाय गे तू मोरये, तुझो पूत कितलो व्हरतो, संवसारात जीव दिवच्याक ताणे केलो आपणा कालतो. जिविताक सुशेग तो दिता, कुरपेची जर तो वाडयता, ताच्या उतरांनी चाचणी जिवीक लागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकपट तुमचे सवे आसो. मोगाळ भाऊ बहिणीनो, मेल्सन आणि प्रीमा तांच्या जिवितांत राखून रावलेली घडी आज उदेल्या. दोन घरां हांव ती आयली आणि एक जावन ह्या देवतेंपलांत हांव ती पाटी भायर सरतात. ह्या भोव पवित्र देवतेंपलांत ती एकामेका सदांच विश्वासी रावतात, एकामेका सदांच ती सांगात दितात म्हणून आज ती भास दितात आणि त्या भाशेक आमी सुमेस्त साक्ष जाता. आनी ह्या पवित्र बलिदाना वेळार विशेश जावन ह्या जोड्या खातीर आमी मागया. हे जोडे एकूटां बांदता आसतना देवाची मजत, मोरयेमायेची कृपा आनी देवाची कृपा ह्या जोड्याक गरज आसा. तर मिस्ताचें बलिदान भेटयत आसतना ह्या दोनी कुटुंबांच्या सर संध्या खातीर विशेश जावन मेल्सन आनी प्रेमा खातीर आमी मागया. ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. पातकाची दुखदान सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवीधरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे कडेन विसारून सांगता. मनांचेतून तोडा विसारून वाचा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओमचो अपराध, ओमचो अपराध, ओमचो बोवड अपराध. ह्या पिसोत बगेर सदांच संकार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्तांच्या जिविताक फावो.
प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, आमची मागणी दयेन आयकून घे. मेल्सन आणि प्रीमा या भुरग्यांचेर तुझ्या कृपेचो पावस घाल. तुझ्या वेदी मुखार ती लग्नांत एकवटात, तशेंच एकामेकाच्या प्रितीमोगान तांकां थीर कर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजभर चलयता ससनांच्या ससना. सांज आमच्या पयल्या पत्रांतले वाचप. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळखूच ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपले एकल्याच पुताक संवसारी धाड देवान आपलो मोग आमचे तें उगडापो केलो. मोग हांतू आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्ही, बागार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकांचे पारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाटयल्यान. मोगाच्या न्हू, देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयलो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगय आमचे थंय संपूर्ण जाता. देवाचे उतार हे. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पर आमचे आशीर्वाद घालू. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्वर आमचे आशीर्वाद
तुझ्या हातांच्या कष्टांचे तुका खाऊंक मेळटले. तू सुखेस्थानी तुझे सगळे नंदन जातले. सगळ्यांच्या जिवितांत सर्वेस्वराचे आशीर्वाद घालूं. तुझ्या घराच्या भितरल्या कुडान तुझी पती फळदायक दाखवाली परी आसतली. तुझी भुरगीं तुझ्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या कोंबऱ्या सारकी वाजतली. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्वराचे आशीर्वाद घालूं. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्वराचे आशीर्वाद घालूं. Alleluia, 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 Alleluia. Mog som jag så sedan svarta sergita vundemta. Ama som istan tacha burgya sansanchi vikdita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमच्या सोवे असो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजूनु सादी सेवाचे तोंड दांपयले म्हण आयकून फारिजेव संगाता मेळ्ळे आनी तांचे मदल्या एकल्यान जेजूक पारखूंच्या इराद्यान अशें सवाल केलें. मेस्त्री, नियमशास्त्राचो अति वर्तो उपादेश खंयचो? जेजून ताका जाप दिली, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्पराचो तुज्या देवाचो मोग कर. होच अति वर्तो आनी प्रथम उपादेश. आनी दुसरोय ताचे सारको, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. ह्या दोन उपादेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांचे उतर बांदून आसात. देवाचे उतर हे. वाकली तुका क्रिस्ता. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त ते मोगाळ भाव भयणीनो अशेंच तरान आज लग्ना सक्रामेंतांत एक जावनसो मेल्सन आनी प्रेमा. मेल्सन आनी प्रेमा थोड्याच वेळान व्हंकल न्हवरो जातली. ह्या जाग्याक येवंक हाचे पयले मस्त शिकोवण तुमी आयकल्या तशें आनी एक लांबायेची शिकोवण दिवचो इरादो म्हाका ना. मॅरेजीस आर मेड इन हेवन म्हणलें एक उतार आसा. लग्नां जावची ह्या घडची सरकार म्हणून. हांवें एक फावटी अशें सांगतना एक मदल्या प्रायेचो ह्या मालगडो म्हणलो, देवा म्हज्या हांगा ताकेर जालें म्हूण चिंतलें, थंय वैरी आसा गी परत्यान म्हणून. पूण जेजून स्पश्ट सांगलां, लग्न ह्या संवसाराक मात्र आनी एका संवसारांत लग्न ना दिवचें करचें कांय ना. जेजून स्पश्ट जिवनपणाच्या त्या शिकवणेंत ताणें स्पश्ट केलां. पूण ह्या संवसारांत देवाचो इरादो, देवाची इच्छा, देवाची खुशी मनशा खातीर ही जावन आसा. ताणें
मोग करीजे. कित्याक देव जावन आसा मोग म्हणटा सांजुवावो आनी सगळें पवित्र पुस्तक हेंच सांगता देव जावन आसा मोग. ह्या मोगांत भागीदार जायजे, वांटेली जायजे. ही खुशी जावन आसा आमकां रसल्ल्या देवाची. भाऊ भयणीनो, ह्या संवसारांत मोग नासतना मनीस जियोंक शकना. जशें वारें नासतना उदक नासतना मनीस जियोंक शकना, ताच्याकी वर्त्या तरान मोग नासतना खंयचोय मनीस जियोंक शकना. जरी तरी कोणायकी आपल्या आवय बापायचो, भाऊ भयणीचो, हेरांचो मोग सुकला जाल्यार नीज जावन तांचे खातीर आमी बिरमत पावजे. कित्याक तांच्या जिणयेचो एक सोबीत वांटोचो नपयस जाला. एकामेकाचो मोग करा म्हणून देवान जिजून दिल्ली शिकवणू एका किरीत रितीन कार्यगत करूंक आज मेल्सन आनी प्रिमा मुखार सरल्यांत. आमी सगळ्यांनी आमच्या आमच्या रितीर ती कार्यगत केल्या. आमच्या आवय बापायचो मोग केला, भाऊ भयणीचो मोग केला, इश्टिणीचो मोग केला. आनी एका पर्टिक्युलर रितीर हांगासर एक चलो आनी एक चली देवाच्या मोगाच्या उपादेशांत भाग घेतात. मेल्सन आनी प्रिमा तुमकां कितें सांगूंक आशेता म्हळ्यार आयच्या दिसा 2026व्या ह्या वर्साच्या ह्या भागी दिसा लग्नाचें पवित्रपण समजून घेया. आज आमी कुटुंबा जिविता विशयान कितेंय थोडेशें वायट उलयता जाल्यार ह्या वायट घडटा जाल्यार फकत इतलें लग्ना जिविताचें पवित्रपण आमी समजूंक ना. जें देवान जोडिलां तें मनीस मोडिनाये म्हणून जिजून परत्यान सांगलें आनी आमी हर एक पोडी तें उसारता जाल्यार विपर्यास सबार हें समजनात. देवान जोडलें तें कितल्या सुलभायेन मोडूंक जाता तितल्या सुलभायेन मोडटा. त्या देखून लग्ना जिविताचें पवित्रपण. पवित्र पुस्तकाचो पयलो अध्याय, पयलो बूक, दुसरो अध्याय तुमी पळयशात जाल्यार देवाचींच उतरां आसात. हांव ह्या दादल्याक एक जोगती सांगातीण दितलो, हांव दितलो. ही उतरां स्पश्ट आसात. दादल्याक एक सांगातीण हांव दितलो. भाव भयणीनो, मनुष्य ಕೊಟ್ಟದ್ದು ಮನೆ ತನಕ, ದೇವರು ಕೊಟ್ಟದ್ದು ಕೊನೆ ತನಕ एक सांगणी आसा. एका लग्नांत एका दादल्याक स्त्री एक दिवचे, स्त्री एक दादल्याक दिवचे. खंयच्याय आवय बापायनी, माय मावांनी, या सैरिकेच्या माल्यांनी न्हय, बगार देवान आनी ताणें रचल्लें जावन आसा. हें लग्न हो एक सक्रामेंत, हें पवित्र जावन आसा. आनी हें मेल्सन आनी प्रिमा तुमी काळजाच्या गुंडायेंत रंबयचे. जें कितें हांगासर घडटा आज हो एक सक्रामेंत आनी देवाची खुशी तुमचे खातीर आज. आनी तुमी तें जियोवचें जावन आसा. ह्या रेस्पेर आमी पाद्र्यासर वयतले. हांव आयच्या काजाराचें फंक्शन जाता तें सैरीं दैरीं पुरा वयतलीं, सकड वयतलीं, उरतलीं. तुमी दोगां मात्र देवाची ही खुशी जियोवंक हर एका दिसा तुमी प्रयत्न करचें, लग्नाचें पवित्रपण सांबाळचें. ह्या संवसारांत लग्ना जिवीत, लांबायेचें लग्ना जिवीत जियोवन गिन्नस रेकॉर्ड केल्ल्यांची खबर तुमकां आसा गे. तसलें एक आसा, पूण आयले वार कोण म्हण कळीत ना. एक व्यक्ती, दादलो आर्थर म्हणलो तो, आनी ताची स्त्री बेल्मिरा म्हणली ती. ही अमेरिकाचें जोडें. ही लग्ना जिवीत जियेलीं कितलीं वर्सां म्हणटात? 84 वर्सां, 84 वर्सां लग्ना जिवीत जियेलीं. उपरांत कितें जालें? सोडलें ना, ती मरण पावली. मरणा पर्यंत लग्ना जिवीत ती जियेलीं. आनी तांच्या 80th एनिवर्सरी दीस तांकां एक सवाल विचारलें, तुमच्या लग्ना जिविताचे सक्सेस असो सिक्रेट कितें, असो गूट कितें? बेल्मिरान आर्थराचें परमिशन विचारन जाप दिली. आमचे जिणयेंत या आमच्या काळार आमी मोडुल्ल्यो वस्तू काडून उडयनातले. हांव जावं दी एक कॉप फुटलें तें काडून उडयनातले. हांव
एका कदेलाचो एक पांय मोडलो आमी काण उडयनातले हांव कितें करतलें हांव त्या कोपाक परत्यान गम्म घालून वापरतलें हांव त्या कदेलाचो पांय परत्यान बांदून परत्यान तो तें कदेल आमी वापरतले हांव वायट जाल्ल्यो या मोडून गेल्ल्यो संगती आमी काण उडोवंक ना आनी हो जावन आसा सक्सेस भाव भयणीनो मेल्सन आनी प्रिमा तुमच्या लग्ना जिविताचो पयलो सक्सेसाचो पयलो गूट हांगासर आसा मोडुल्लें काण उडयनाकात काळजां मोडटात काळजां दुखतात मन मोडटा पूण काण उडोवचें न्ही परत्यान सांगाता हाडन घडसून सांगाता जियेवचें आनी हें जावन आसा देवाचें बेसांव तुमकां आसा आनी ह्या सक्रामेंता मुखांत्र तुमकां हें मेळटा लग्न जिविताचो संतोश आनी तिरासण व्हड व्हड संगतींनी आटापून ना ल्हान ल्हान संगतींनी आटापून आसा आयच्या दिसा मेल्सन प्रिमाक मेसवण काजार जाला तशेंच प्रिमा मेल्सनाक मेसवण काजार जाला ही मेसवणी लग्न जिविताच्या हरी एका दिसा नवीकृत करीजे मेल्सन सकाळी उठोवन प्रिमाक पळयतना कितलें सोबीत दिसताय तूं आज प्रिमा मेल्सनाक पळयतना हिंस उतरां उलयलीं जाल्यार लग्ना जोडे एकामेका हरी एका दिसा मोगार पडटात आनी हो जावन आसा गुटू लग्ना जिविताचो मोगाळ भाव भयणीनो एकामेका विशयांत बरें उलोवचें एकामेकाक बगसूंचें एकामेकाक सडधड करून जियोवचें भाव भयणीनो ह्यो ग्रेट संगती रॉकेट सायन्स न्ही ल्हान ल्हान संगती ह्यो पाळल्यार लग्ना जिवीत सक्सेसफूल जाता कित्याक देव जावन आसा मोग आनी एका लग्ना जोड्या सांगाता देव सदांच आसता केदळवरेक तांचे मदें एकामेका खातीर मोग आसता आनी तो आसा जेस भाव भयणीनो एक कुटाम भुरग्यां सवे दादलो आनी स्त्री आनी दोगां भुरग्यां संगे कावन्सिलिंगाक आयलीं कावन्सिलिंगा वेळार त्या कावन्सिलरान तांकां एक टेस्ट केलें कसलें टेस्ट दादल्या लागीं सांगलें तुज्या मोगाच्या 20 जाणांची नांवां ह्या बोर्डाचेर बरय आनी त्या दादल्यांनी बरयलें सोदून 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 बरयलें आनी उपरांत तो कावन्सिलर म्हणलो दादल्या लागीं अंतलीं खंयचीं 3 नांवां काडचीं जाल्यार खंयचीं काडटाय तूं निमाणें आसलीं 3 पुसून काडलीं आनी 3 नांवां काडचीं जाल्यार खंयचीं काडटाय आनी 3 नांवां काडलीं आनी 3 नांवां काडचीं जाल्यार खंयचीं काडटाय आनी 3 नांवां काडलीं 7-8 जाणां उरलीं आवय बापाय पतीन दोगां भुरगीं आनी हेर आनी 3 नांवां काडचीं जाल्यार खंयचीं काडटाय काडलीं आतां उरलीं फकत आवय बापाय पतीन आनी भुरगीं दोगां जाणां आनी तूं 2 नांवां काडचीं जाल्यार खंयचीं काडटाय आवय बापायचें नांव पुसून काडलें परत्यान विचारलें आनी 2 नांवां काडचीं जाल्यार खंयचीं काडटाय भुरग्यांचीं नांवां पुसून काडलीं आनी एक नांव काडचें जाल्यार पत्नीचें नांव आसलें दादलो म्हणलो तें हांव पुसून काडिना भाव भयणीनो लग्न जिवितान मेल्सन आनी प्रिमा निमाणें तुमकां उरची तुमी मात्र दादल्याक स्त्री स्त्री एक दादलो हे तुटोवन वयचे या मोडून वयचे या देसवाट जावचो एकवट न्हय जिणयेच्या निमाणे वरेक उरता ते उरले सकड वेतेले सैरी दैरी वेतेली भुरगीं जल्मोन व्हड जावन काजार जावन तांचो फुडार पळयतली निमाणे तुमी दोगां जाणां उरतली तर वो मोग कितल्या गुंडायेचो जाय जे तुमी समजया सोम्यान दाखयल्ल्या त्या मोगाक तुमी एकामेका स्पंदन करन ह्या मोगाच्या बुन्यादीचेर तुमचें जिवीत तुमी बांदिचे आनी आमी हांगासर आसा हांव जायते याजक आनी तुमच्या कुटुंबाची तुमकां मागचे तुमचे खातीर मागोवंक तुमकां लग्न जिवितान कितेंय डावट या सवाल येत जाल्यार तुमचे सवाल विचारूंक या तुमचे डावट परिहार करूंक पूण लग्नाची जियेजे तुमीच तर मेल्सन आनी प्रिमा जिजून तुमकां सांगात हाडला तो तुमच्या जिवितांत एक सांदो जावन आसतलो सदांय ताका घरांतावन भायर वचोंक सोडिनाकात ताका सदांच तुमच्या कुटुंबांत दवरा अवकार मरयेक तुमच्या कुटुंबाची आवय जावन दवरा दिसपट्टें 26 वरांत एक 10-15 मिनटां मागण्या खातीर एक वेगळी दवरा जरी तरी मागण्याच्या ह्या बुनादीचेर मोगाच्या बुनादीचेर तुमची जिणी लग्ना जिवीत रावलें तें केदींच नास जावचें ना तें सदां काळ बाळटलें
मोगाळ देव तुमच्या लग्ना जिवितांत मोगाचो शिवर वतो तुमचे लग्ना जिवीत सदाळ सुकाळ जावं म्हण आमी सर्व मागता. दोग साक्षी हांगासर गरज आसा. व्हंकलेचे परतीन न्हवऱ्याचे परतीन मुखार येयात. भाऊ मगाळ भाव बिडिनो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परचे मुखार सरेस्परान तुमचे मोगार आपले मोरमरोन तेर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत ह्या तुमचे मोगार क्रिस्त भरपूर आशिर्वाद घालता आनी पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेका मरा पर्यंत विस्वासी रावोंक आनी हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या कडेन संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभेचेर हांव तुमकां विचारतां. मेल्सन आनी प्रिमा कोणीच बाळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावन तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव आयला. वय हांव आयल्या. तुमी तुमच्या लग्ना सगळ्या लग्नां जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेगूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितान एकामेकाचो मोग करूंक देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक खोड जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवा हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजेर तुमची कबलात उसरात. हांव मेल्सन तुका प्रिमा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव प्रिमा तुका मेल्सन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजेर एकामेका दिला ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूंक. जे देवान जोडिलां तें मनशान मोडिनाय. ह्यो मुदयो बंगार आनी काणिको तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणां म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात. तांचे सरेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन.
प्रिमा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा जावन ही मुदी तुका दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. मेल्सन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. भावार्थाची प्रार्थना गायते जाऊया. मोगळा बापा पवित्र सभेच्या गवळ्यांनी आणि मणियारांनी देवाचे राज प्रगट करच्या वावरांत कुटुंबा जिविताचे महत्व सांबाळूंक आनी भावार्थ्यांक फावो ते शिक्षण दिवच्याक तांचे प्रयत्न सफळ कर म्हूण मागता. दयाळा बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा आमचे मागणे आयक. बापा कुटुंब समाजाचे मुळावे खण जाल्ल्यान बरी कुटुंबां बांदून हाडूंक आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी बरी योजना रूपीत करूंक तांची मत तूं उजवाडाय म्हूण मागता. दयाळा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आयच्या दिसा लग्न जिविताचो सक्रामेंत स्वीकार केल्या ह्या सोड्यान तांणी केली लग्न जिविताची बसावणी सदांच पाळूंक एकामेका सहकार दिवन जिवंक आनी एक बरें कुटुंब रूपीत करूंक जाय आसली कृपा आनी आदार तांकां लाभय म्हूण मागता. दयाळा बापा आमचे मागणे आयक. बापा लग्न जिविताचो महत्व समजनासतना जियोवच्या आनी विविध कश्ट संकश्टाक वळख जाल्ल्या सर काजारी जोडयांक परत एकवटान आनी तांकां तुज्या मोगाची हातेरा कर म्हूण मागता. दयाळा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे सर युवजनांनी आपल्या जिणेन बरी मौल्या रुपीत करूंक आनी आपल्या अभ्यासाची सरकी विंसवणी करूंक तांच्या मोतीक उजवाड लाभय म्हूण मागता. दयाळा बापा आमचे मागणे आयक. मौनपणी आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर आतां आमी मागया. मोगाळा सिरकेंच्या बापा मेल्सन आनी प्रेमाक लग्न बेसांत एकवटल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता आनी आमच्या काळजा मनान तुका समर्पलेली सर मागणे तूं स्विकार कर आनी ह्या मागण्याक तूं प्रतिफळ फावो कर. हे मागणे आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. पेज नंबर 454 नंबर 3. त्यागाची निशाणी आमच्या
मगाळ भाऊ बहिणीनो, म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावन दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाखाली महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्वर मानून घे. प्रितीच्या बाप्पा संतोष बरीत काळजान आमी तुका ओपतां. ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्ना संस्कारान तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकवटायल्याय, तर तांचो हो खरो बापय देखून तुमचो तांकां सदांच एकवटलेली मायपासान सांबाळ. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदरा आनी ससनांच्या देवा, सरकाळी आनी सर्वात जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुज्या देव सैमान जेजू सवे मनशाक वांटो दिवंक तुवें येवजिले आनी तांकां करून जेजूचो संगाती तुज्या मायमेची सर्गाद आयजी. देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं एक नवो करार तुज्या पडजे लागीं स्थापलो तकच्याक काळा काळी. उतरावरती येवजन ती तुज्या मोगाची, यास तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलाच्या लग्ना संस्कारान सुफळ कुणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्ना संस्कारा वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उडास येता आनी तुज्या उदार देण्यांची काळजांत आशा वाडटा. देखून सगळ्या देवतुदां आनी भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. बापा करोस तुम पवित्र तुमच सगळ्या अपवित्रपणांची झरे तुझ्या पवित्रात्म्या दडून ईदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूडू आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक पयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूडू तुमचे पासूत समर्पणशी. तेच परी जवान जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्तीं कराराचें रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमच्या पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. Bavarto so good pergatuya. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीप्रेम उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सर्वनीची का सुखा समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडें रगत येवन आमकां सुमेजता. पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे येजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुन्हा जवानपणाचो बरोसो धरून मेल्या त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे फरजळीत मुखामळ पळोवंक पावो कर. आम्हा सोमेस्तांची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. हांवकार म्हज्या देवाचे माये सांगाती भगवन धर्मदूत आनी सर काळी त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सष्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां पावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा संवंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या ससना. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान आमकां मागोवंक शिकयले ते मागणे आतां आमी भक्तीपणान मागया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. लग्न बेसांत भितर सरून वेदेशी आयलेल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक सदां एकवटली दवर म्हणून सर्वेस्पर आमच्या बापा लागीं आमी मागया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजांनी एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हणून तुवें थारयलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापसो वेळ पावतस तोच भावार्थ्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंधाचो उपकार जावचो म्हणून तुवें थारयलें. तर मेल्सन आनी प्रिमा तुज्या ह्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आस्ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मोनाची आनी एका काळजाची जावन तूंच तांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटा तें कुटाम मिनातीन ती सांबाळूं आनी शुभ आत्मनाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार करूं. ह्या तुजे दुवे प्रेमाक तुज्या सुबाम देण्यांनी भर. पत्नीची आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ती सोबोवं. ह्या तुज्या पुता मेल्सनाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गीच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक फावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीन. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजभर चलयताय सस्तांच्या ससनाक. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सभा आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकुळकर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकुळकर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया वो जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सोमेस्त सुभागी. Page number 462, number 7.
प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा मेल्सन आणि प्रिमा, तुझ्या पुता दुव्याच्या लग्ना दिसा संतोषान तुझ्या जेवणांत आम्ही वांटो घेतला. या दोन्या देण्यापासून तू तुका दिन वासून विश्वासान तुझ्या लागी आम्ही मागता. लग्ना संस्कारान एक जाली आमची भाव आणि बहीण सदांच तुका एकवटलेली रावो आणि आपल्या लग्नाभ्यासांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोग मनशांक कळीत करूं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषां तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमकां इनाम जावन निर्मो. देवाचो एकलो स्पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकूळट करूं आनी तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रितीमोगान सदांच भरूं. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या मासुमेस तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. Page number 469, number 4. Sebastian, भगवान प्रसजय करुवे निवारक आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतली बापाच्या आणि पुत्राच्या आणि पवित्र आत्म्याच्या नावे आमेन. Sebastian, patron आमच्या दोट्या मातीरा, लाभय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा. लाभय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा. उपकार उठता मानदीक बाब मार्सल सल्डान आयचे रेस्पेर केल्ल्या तशेंच प्राधान याजक जावन बाब त्रिशान डिसोजा अर्थबरीत प्रसंग दिल्ल्या बाब चेतन OFM कॅप तशेंच साव पेटवणी केल्ल्या सर याजकांक काळजांतान हांव उपकार पाठयता. तशेंच हांव उपकार आठयतां मेल्सन आनी प्रिमाक बरें मागोवंक आयिल्ल्या अर्सलायन फ्रांसिस्कन सर धर्म भयणीक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगासर जमलेल्या सर कुटुंबादारांक सैऱ्या धैर्यांक तशेंच इश्टमंत्रांक देव बरें करूं.
सांपटल्या पावंडार अत्म्याचें बोल जालोय भावांतान दंडयतेल्या अत्मीक प्रेरण दिले दौरोनी परजळीक देख आमच्या दोळ्या मुखार जियेवच्या करता प्रीतन जिणये पैणा San Sebastian, patron आमच्या मोठ्या मातीरा लागय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा लागय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा मनशांच्या आज्ञा प्रास सौम्या आज्ञा पाळली शासनाच्या जीवना अतीर जिणी सांडली दाराळ वो तुझ्या मोगाची आशीर्वादा आमचे मागून जेजू लागीं तुझ्या भक्तांचे San Sebastian, patron आमच्या मोठ्या मातीरा लागय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा लागय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा
सोबीत एक बाय 17ची तरणी ती प्राय रातीचे स्वप्नांनी कित्याक तोस्ताय कर्माका काळजा सोराय हाय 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 सोबीत एक बाय 17ची तरणी ती प्राय रातीचे स्वप्नांनी कित्याक तोस्ताय कर्माका काळजा सोराय तुझो हांव मोग करता बाय म्हाका तुजो सांगात जाय तुजो हांव मोग करता बाय म्हाका तुजो सांगात जाय हाय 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 सोबीत एक बाय 17ची तरणी ती प्राय रातीचे स्वप्नांनी कित्याक दोस्ताय कर्माका काळजा सोराय मोत गो मुजी जाता पिशी पळून ती सोबाय तुजी मोत गो मुजी जाता पिशी पळून ती सोबाय तुजी विसरात तुजेच दोशी करिया काळजा खुशी विसरात तुजेच दोशी करिया काळजा खुशी जाऊया दोगांयदा दोशी हाय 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 सोबीत एक बाय 17ची तरणी ती प्राय रातीचे स्वप्नांनी कित्याक दोस्ताय कर्माका काळजा सोराय मुजी काळजा बुडी पोसला या दर्या तडीर धांवता मुजी काळजा बुडी पोसला या दर्या तडीर कोळेम ती सुकण्या जोडी मोगाची अप्रूप घडी कोळेम ती सुकण्या जोडी मोगाची अप्रूप घडी तशी जावं आमची जोडी हाय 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 सोबीत एक बाय 17ची तरणी ती प्राय रातीचे स्वप्नांनी कित्याक दोस्ताय कर्माका काळजा सोराय तुजो हांव मोग करता बाय म्हाका तुजो सांगात जाय तुजो हांव मोग करता बाय म्हाका तुजो सांगात जाय हाय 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 सोबीत एक बाय 17ची तरणी ती प्राय रातीचे स्वप्नांनी कित्याक दोस्ताय कर्माका काळजा सोराय कर्माका काळजा सोराय कर्माका काळजा सोराय
स्पर्शांत तुझ्या दोवाकडो ओंठार तुझ्या मोवावळो स्पर्शांत तुझ्या दोवाकडो पावल्यान तुझ्या विजय म्हाका बावळ्यान तुझ्या लिपय म्हजी दुखां बावळ्यान तुझ्या विजय म्हाका बावळ्यान तुझ्या लिपय म्हजी दुखां अशे पडतात केसांचे उमे उमे कशे दितात गालांचे रिमझिम थाळाक नाचता मन पिशे कळना कशें गायन करता अशें रिमझिम थाळाक नाचता मन विशे कळना कशें गायन करता अशें टेस्ट सेरेनो वरा बारा जावन 5 मिनटां जाली तुमच्या वाचान कितली जाली नांगे वाच हाडून नांगे तुमी 12 जावन 2 मिनटां इशिल्ली उलय आपल्या इल्ल्या सिस्टरां चड आहात हांगा वय कार्य सुरू करया न्ही आमी तुमी उलयनातल्या सुरू करना कार्य सुरू करया गी नाका करया करया न्ही तोंडार एक सुबीत हांसो दिया थोडी वाड्या जमत गायिल्ले बरें दिसता म्हाका देखून वाड्या जमतीक न्ही आमी काजारां गायल्या देखून कार्ये तोंडार सुबीत हांसो दिवन अपूर्वयान आमी सदर करच्याक आयती जावया आनी हांसो दवरूंक जाय कोणा खातीर म्हजे खातीर न्ही नेल्सना खातीर न्ही मेल्सना खातीर आनी ताच्या मोगाच्या प्रिमा खातीर देखून तांचे खातीर तोंडार हांसो दवरया आनी कार्ये हांव सुरू करतां तुमची इल्लीशी परवणगे सहकार आमी आशयता वरां 12 जाली आनी एक 2-2.5 वरां मिसर आमी हांगासर आसता एक 2.5 घंटे संगता बऱ्यान करसिया अपूर्वयान करसिया आनी संतोषान करसिया म्हणले विनंती दवरून आमी कार्य सुरू करता जमलेल्या सुमेस्तांक देव बरो दीस मागता जिवीत म्हणल्या मडके थावन पातयेनीची दोई घालन बगना म्हणल्या वाटलेंत लग्नां उबेन शिजयल्लीं मोग म्हणले शितां आपणावन काजर म्हणल्या मेजार बसून आयते जालां जोडें मेल्सन लॉरेन्स कुटेन्ना आनी प्रिमा मोंतेरो 2 काळजां मात्र न्ही थंय रावल्लीं 2 कुटुंबां एक जाल्या
डॅडी मम्मी पहिल्या पंक्तेर नवऱ्याची तांच्या पटल्यान होकलेची डॅडी मम्मी रावल्यान लंबाईक भाऊ बहीण कुटुंबादर आसात डॅडी मम्मी गावे गट्ट हात धरण रावा म्हणलें ती नानोंद तीरा नीनोंद तीरा रावल्यान एकामेका हात धरण या सुबीत वेदेक ती येतात आम्ही कितें करया बसुल्ले करताना गट्ट दोन ताळयो दिवया लेट्स वेलकम द रॉयल फॅमिली मेंबर्स ऑफ मेल्सन अँड प्रीमा फॉलोड बाय द वंडरफुल ब्रदर्स सिस्टर्स cousins and family. Come on. And they say hi, bye, hello, action, everybody. Come on, come on. Lovely, super. Lauria Chinadi Mami Agarawa. Okli Chinadi Mami thing. Pura family Rawa. Pati Bosanakat. Magir Boshan. Engage. Please come. Nauriachi family Akushikarawa until Lagia Yapala. Nauriachi family Akushigaya, Ilagia, Patlania, Antasha, very nice. Cousins, wait here, stage wait here. Angaya, kaya zaina, inaya, please come here. Thank you. Illusion wait rabia. Hokul no reta misara mintanga hokul no rabia na kadin ka lagla jeta gutna dattu ishine. Maja patlan bodyguard ravle beri ravta. Yes. Bare. Pala kitlem borenkanti solo na ila maga bari bezar zalli ek vishaya sairiano sattu sangta. इतले बरेंकन ते आयल्या ते एक ताळयो योशेगी पेडचो तुम्ही पण आमच्या फॅमिली खातीर या कुशीक आमच्या नवऱ्या मेल्सनाची फॅमिली आसात की तुम्ही नांगी आसात ओके या कुशीक आमच्या प्रीमाची फॅमिली आसात की येस पण तो दम बळया ओ दम बळया तुम्ही गाले काकुळतीसो तेरसे करून गायल्ले बरी जाला म्हाका हांगा ओके आणि अशो दम केल्यार पावाना आणि इल्लो जोर जायचे दोगा मम्मी मध्ये हांव रावला आतां सोडी येतात सोडला की ओके ये इल्ले मुखार येबळ्या दोगा मम्मी मध्ये हांव रावला स्त्रिया मध्ये हांव सदैव म्हणले बरी आनी आतां हांगासर म्हाका सुनो ही कुटुंबांत एक 2 मिनटां हांगासर रावतात पुरो जाता की तुमकां ना न्ही शरबत पियेल्यात मू कांय दिवं ना हिंगे हांकां शरबत कांय दिवं ना हिंगे दिला हिंगे दिला ओके म्हाका सुनो ही कुटुंबांत 2 मिनटां हांगासर रावतली आनी आतां सबायेचे जोडे न्ही बगर तांकां सांगात तुमची पेज बॉयज आणि फ्लावर गर्ल्स बोर्ड पुरा काण गेला तानी गोमटी अक्षर कायला गोमटी इल्लीशी बग्गल्ले बरें दिसता पेज बॉयसांची आनी बग्गानातले बरी धरूंक तांकां फ्लावर गर्ल्स रावल्या आनी तांच्या फाटल्यान दोगां तरणी देडो आनी देडी आयती आसात लेट्स वेलकम डॅशिंग बेस्ट मॅन ब्युटिफुल ब्राइड्समेड क्यूट लिटल पेज बॉयज अँड फ्लावर गर्ल्स कम ऑन Dedo, Dedi, Page Boy, Flower Girl, say hi. I saw, I came, I conquered, or should I say I saw, I conquered, I came. This little chico on fire, he no lie. Well, y'all slipping, he's running the game. Now, bang, bang, boogie, get that kitty little nugget in a nice little shave. I gave Susie a little pat up on the booty, and she turned around and said, walk this way. I was born in a plane. Mama said that every word was on my name. Thank you. Debarengru. Tu English ne pata ka lag tu anga ravlai. Very good. ಮೂರರಲ್ಲಿ 2. 3/5 सूप करले म्हणटात न्ही तुमी तशें आयशी ने पता इल्ले पाटया आता सुटू पिंता घेवन साहिबा ओके इल्ले मुखार घालपता इल्ले तिशीनोस रे व्हेरी नायस परफेक्ट हांगासर आमचे दोग पेज बॉय वो आतां गेस्ट अपियरन्स जायत गे अतिथी पात्रದಲ್ಲಿ ಓ ಆತ ಮಾರ್ತಾಗಿನ ಮಕ ಬೇಂದಿಸ್ತೆತ್ತ म्हळ्यार रोसो रावलागितो अब्बा इल्लो हसलो आतां कितें जावं नांव काय पुता तुजें व्हॉट्स युअर नेम प्रस्वीन काले रे कोको मेमे खाऊ नायगी सकाळी चा पियेला तूं पियेला चा मात्र पियेला मू
व्हेरी गुड. प्रस्वीन असं तर गिट्ट दोन ताळयो दिया आपण सगळ्या मिळून उरल्याची नावा म्हाका हांगासर दिल्यांत. तांची मोठी एक वळख हांव तुमच्या मुखार सदर करता आनी ती आसात रियो रिशॉन मोंतेरो. कोण पता? काल रे हार्ट अटॅक दितात गी म्हाका. आसा तूं तुंतुगी रियो रिशॉन मोंतेरो तुंतुगी मागीर काल रो घेत रावलाय. रियो रिशॉन मोंतेरो, से हाय टू एवरीवन. से हाय बाबा, से हाय. व्हेरी गुड. कालंगिलो टेन्शन आसा तो कितेंय जावं. सियोन एरन डिसोजा, शाबास. तूं मुखार रजनीकांत जाता एकलो. ओके. आनी आमचे प्रियोला मोंतेरो. कोण पता? तुंगे व्हेरी गुड. आनी एकले आसो वियोला मोंतेरो. आतां कालें जाला. व्हेरी गुड. ओके, थँक्यू. बरें सर न्हू हांकां सगळ्यांक ह्या पुरबायन आमी घेवन न्हू देडोदेडी हांगासर पावल्या. तुमी इल्लेशे फाटी वसा पता. गो बॅक, गो बॅक. हांगा केक आसा. गो बॅक म्हणटाना म्हणजे केक पाडकरा. फाटया फाटया. गो बॅक. थँक्यू. सर न्हू कुटुंबादार आयली, देडोदेडी पावली, पेज बॉयज फ्लावर गर्ल्स रावली आनी एक जोडें हांवें सांगच्या पयलेंच घट्ट हात धरून उबें रावलां आनी तुमचे दिश्ट आनी दोळे ह्या दारार तुमी कंसया आनी थंयसर तुमकां दिसता एक सेलिब्रिटी कपल अपूर्बायन बेंदूरच्या वडतांत लग्न संस्कार आपणावन मेल्सन आनी प्रिमा कुटुंबा जिवीत बांदच्याक भायर सरल्या. ह्या वेदीक ती येतात, संभ्रम सदर करतात. डियर लेडीज एंड जेंटलमॅन, लेट्स वेलकम the lovely and brand new couple of the day, presenting for the very first time Mr. and Mrs. husband and wife, bride and groom, king and queen, Melson and Prima. Come on. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out. Pop, pop, it's showtime. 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 Guess who's back again? Oh, they don't know. Gone time. Oh, they don't know. Gone time. I bet they know as soon as we walk in. Showed up. I'm wearing Cuban links. Yeah. Designer mix. Yeah. Inglewood's finest shoes. Whoop, whoop. Don't look too hard, might hurt yourself. Know to get the color red, the blue. Thank you. They were in room Melson and Prima, all here, lovely couple of the day. Subit in this start. तुमकां हांवें ती मुखार येताना उबें रावंक सांगूं ना. खाल्या गोत्तागी तें पळयल्लें पार्टी पॉपर्स आनी परत सगळ्यांक दिसून दी म्हणून. तशें म्हणून आमी बसूंक आयिल्ले न्ही हांगा. इट उबें रावप म्हळ्यार सगळ्यां तुमच्या पांयांनी थोडी सोदतात पांय आसात गी नात गे म्हणून. उबें रावा सर न्हू. व्हेरी नायस. हांगा मेल्सनाच्या सायडीची म्हाका मेल्सन म्हणटना नेल्सन म्हणलें बरी तय कथा. ओके, कितेंय जावं कित्याक म्हळ्यार हांव नेल्सन. ओके, एन आनी एम लागीं लागीं आसा. कितेंय जावं मेल्सनाच्या फॅमिलीची वा मेल्सनाची फ्रेंड्स, मेल्सनाच्या सायडीची कोण परात आतवेर करा पळय. अर्दी न्ही सगळीं. व्हेरी गुड. तुमी सगळां आसात. ओके, तुमी दोगांय एकच फिरगजीशी न्ही. एकच फिर. वाडो इंगड गी. वाडो एकच गी. वाडो डिफरंट. वाडो तुजो वाडो खंयचो? नित्याधार माय वाडो, मेर्सिन माय वाडो. आतां नित्याधार माय वाड्याकारांक एक अवकाश म्हळ्यार नवऱ्याच्या सायडीच्याक. आमचो नवरो सोबीत दिसता इसार जेस्सू म्हणना अनडाउटेडली. आतां तुमचे खातीर हो सोबीत दिसता जाल्यार नित्याधार वाड्याच्यान एक जोरान बोबाट मारीचे. तुमचो दम्म चडगी, मेर्सिन मायचो दम्म चडगी पळया आमी. मेल्सन इज एब्सोल्युटली लुकिंग डॅशिंग अँड हँडसम, फिट अँड फाईन, यंग अँड हँडसम. इफ येस, please cheer him up with a louder voice. 3, 2, 1. Come on everyone, make some noise. नित्याधार माय निदल्या पळया. आता मेर्सिन माय खाले म्हणटा पळया. जाय गे पळया. आमच्या प्रिमाच्या सायडीची कोण परा आसा ती आतवयर करा पळया. कम ऑन एवरीवन. आनी आमच्या प्रिमा एब्सोल्युटली स्टनिंग, प्रेटी, ब्युटिफुल. वय म्हूण बगल्यार ताचे खातीर जोरान बोबाट मारा. 3, 2, 1. मेक सम नॉइज. अरे दम म्हळ्यार वो नित्याधार मायेच्या न्हू. तुमी आनिल्लेशे आमचे ओट्टूक सजनातल्या जायना हें अशें केल्यार. कितेंय जावं, थँक्यू व्हेरी मच. आमच्या मेल्सनाची आनी प्रिमाची डॅडी, मम्मी, भाऊ, भयण हांगासर आसात. तुमी रावचे, उरले आनी पाटीवेचे. देडो देडी पेज बॉय रावा. उरले सकड आमी पाटया.
बरं सेरिनो मेल्सन आणि प्रिमा बापूर बॅन हांगासर आसात आनी संतोषान तांकां बरें मागोवंक हांगासर आयल्या मेल्सन आनी प्रिमाक पळया तुमी सगळां सुबीत दिसतात तीं अपूर बॅन सोंपतात तांच्या तोंडार एक सुबीत हांसो आसात आनी त्यो हांसो पळोवन मनी तुमच्या तोंडार हांसो जायजे नातल्यार तुमी टेन्शनार आसले बरें दिसता मेल्सन एंड प्रिमा फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ऑन बिहाफ ऑफ एवरीवन who have gathered here my sincere and best hearty wedding wishes to both of you. Hearty congratulations and happy married life. On behalf of everyone, we pray for you, we wish and we bless. आयच्या दिसाचे उल्हास आमी आमच्या जोड्याक पाठयता. सेरनो दोन काळजां मात्र न्ही दोन कुटुंबां हांगासर लागीं आयल्यात आनी ह्या दोनी कुटुंबाक आमी बरें मागोवंक आयच्या दिसा हांगासर आसा आनी संतोषान ह्या कार्याक मेल्सन आनी प्रिमान आमकां आपयलां. मेल्सनाची डॅडी मम्मी आसात मानेस्त फेड्रिक कुटिन्ना आनी मानेस्तीन मेरी डिसोजा हांगासर आसात ती एटे हात वयर करून हाय करा पळय एटे सगळ्यांक व्हेरी गुड फेड्रिक दट्टू एक पॉलिटिशियना बरें दिसताय तूं आज कितेंय जावं एक सुबीत कुटुंब तांणी बांदून हाडलां फेड्रिक दट्टू आनी मेरी बायन वर्तान संतोष आसा दयाळाय आसा मोगाळायेची उतरां आसात पळय आमच्या डॅडीक आनी मम्मीक मेल्सनाच्या पप्पा मम्मीक एटी गट्ट ताळयो दितात गे तुमी कम ऑन एवरीवन गट्ट ताळयो मौनी गट्ट ताळयो व्हेरी नायस थँक्यू. आनी हांगासर आमची दोगां PM आसात प्रायम मिनिस्टर न्ही मानेस्त फिलीप मोंतेरो आनी मानेस्तीन प्रेसिल्ला मोंतेरो तुमची जोडी जावी येता मात्र तूंय पी ती पी न्ही गे फिलीप आनी प्रेसिल्ला मोंतेरो आनी अपूर्बान ती सोंपतात आमकां वर्स जाल्ले बरी प्राय जाल्या म्हण कळटा तांकां पळयात आनी कितें निंतात ते न्ही गे कालत खाजर जाल्ले बरे दिसतात तांगे गट्ट ताळयो दिया पळय आमच्या प्रिमाच्या डॅडा मम्मी सगळां मेळून. ह्या कुशीक मोगाची तांची भाऊ भयण्यो आसात मोठवी तांची एक झळक हांव हांगासर करून दितां. न्हवऱ्याच्या सायडीक एकली सिस्टर आसा सिस्टर प्रमिता कुटिन्ना हांगासर आसा ताळयो दिज्यो तुमी सगळ्यांक जाय ती प्रिती कुटिन्ना काजर तिचे जाला प्रशांत मेंडोन्सा सांगता आनी एकले आसा प्रमिळा रश्मी कुटिन्ना रोशन मोंतेरो सांगता लग्न जालां रियो आनी रायलन म्हणली अपूर्बायचे बाळां तांकां आसात. होकलेच्या सायडीक एकलोसो मोगाचो भाऊ प्रेस्टन मोंतेरो आनी थंयसर आसा ताका एक गट्ट दोन ताळयो आमी दिवया आनी हांकां सगळ्यांक घेवन आमचो मेल्सन आनी आमचें प्रिमा गुडसाण्याची केक कातरतात बक्को इल्लोसो देडये लागीं दी पळय देडी मुखारी आतां सोडयेत तुमी जाय ती ही सुरी दोगांयन ओट्टूक काण घेवची तशें घाल कुमगाराची वात काण गेल्ले बरी न्ही तुजो हो एक हात ताच्या पटल्यान घाल होकलेच्या पटल्यान गेले पटलून धर ताका भिया नाका तुजें तें रावा. आमी एक सुबीत काउंट डावन दिता आमच्या मेल्सन आनी प्रिमाक हांव 10 म्हणटा प्रिवियस नंबर तुमी म्हणाचे खंयचे तुमच्या गणिताच्या टिचरीची गोमटी धरतात हांव 10 5 कळ्ळे वो 10 जाल्या उपरांत 5 म्हणटा हांव कोणें शिकयलें रे तुका 10 जाल्या उपरांत कितले 9 जाल्या उपरांत 8 ओके लेट्स ऑल गिव वंडरफुल काउंट डाउन टू मेल्सन एंड प्रिमा 10 8 6 4 2 and go claps. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been in Clap, Sereno, come on, tell you. In the bad old days before I met you, when I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you thought you were above me, that I was only fooling myself to think you loved me.
But since tonight you said you wouldn't live without me, that roundabout me you wanted to stay. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. Thank you. देवरेगरू स्वीत रीतीन आमच्या मेल्सन आणि प्रीमान केक कट केला. इतल्या जणांक वयतना तुमकां एटी बेन दिसलें कोण ना न्ही वो काय 25 मिनिटां काण घेता कोण ना आतां केक दिवंक. कितलें सिस्टमॅटिकली दिल्या पळय. पयलें मेर्सीन मायाच्या वाड्याक गेली, मागीर नित्यादार वाड्याक गेली. कोणाय की कांय डिले ना. सिस्टमॅटिकली आमच्या न्हवऱ्यान आनी व्हंकलेन केक कट करून ती तांच्या कुटुंबाक दिल्या. ताळयो दिजन बघता की तुमकां तांकां ताळयो दिया पळय. कम ऑन एवरीवन. ओके सिबलिंग्स आणि डॅडी मम्मी पाटी या तुमची बसका तुम्ही स्वीकार करची. आमच्या पेज बॉयजागी तुमच्या ओट्टूक पाटी आपण वरा. तशीच त्यान फ्लावर गर्ल्सागी तुम्ही आपण वरचे. देडो आणि देडी लग्गी रावा पळय. देडो आणि देडी एक फोटो काडया आमी. प्रेस्टन मोंतेरो प्रीमा सुबाव मुखार ये पळय. मुखार ये तुका एक सुबाय सो वांटो आसा. विकी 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 मुखार ये फास्ट. आणि मग न्हू आमच्या मुखार एक शॅम्पेनाची बोतल आसा. आणि ही बोतलूक तें करच्याक आमी बिग बॉस बरी ऑडिशन केल्लें आनी तातूंत आमचो प्रेस्टन विन्न जाला. प्रेस्टनाक येद खंयची बोतलूक तेंगन सवय ना खंय. प्रिमान म्हळा म्हाका काल ताका ही कोका कोलाची बोटलूक तेगन मात्र सवय. पण आज एक ताका सवय करून दिवया आनी तो शॅम्पेनाची बोतलूक तें करता. Mogasso Primaso, handsome bow. Preston Monteiro is all set to pop the bottle of champagne. Dear ladies and gentlemen, please join our hands together as we uncrog the cork of champagne bottle. 3, 2, 1, clap. Thank you. Aka natlari ekki botluk teken sowaitna aka. Zaidigi. Okay, thank you. No problem. Debarenguru. Serano amchintana godsan kriya. Balaki sovaina sugla satinge veloka magal pritika. Caterer samsham kareda. Tamasmeistan cake and wine wancha.
तुझ्या लालता ये गोपाळ मुझ्या एक जाऊया मी दोघा सांग तुझो आशेता मोगा तुझ्या लालता ये गोपाळ मुझ्या एक जाऊया मी दोघा सांगा तुझो आशेता काढून कशे तारा सोबत तुझ्या त्या केसा शोधून सांगो मोत्या नेटून तुझ्या गळ्या काढून कशे तारा सोबत तुझ्या त्या केसा शोधून सांगो मोत्या नेटून तुझ्या गळ्या चुकलो ना तर काढू जायना गंगो तुरगा जाय तर विसर तू म्हाका जिसे दितलो तुका सांगा तुझो आशेता मोगा तुझ्या लालता ये गोपाळ मुझ्या एक जाऊया मी दोघा सांगा तुझो आशेता तुझ्या बुल्ला हे काळीज मोजे कलत्या गुणा तुझ्या विश्वाला मोजे नित्य सोबाये तुझ्या बुल्ला हे काळीज मोजे कलत्या गुणा तुझ्या विश्वाला मुझे सोना गोपांजिये मोगा तुझे विणे तुका मुझे कर म्हणून जाऊना मुझे मागणे सांगा तुझो आशेता मोगा तुझ्या लालता ये गोपाळ मुझ्या एक जाऊया मी दोघा
तुजो आशेता Sereno, sumistan ke kursana chike khani balai ke so waina so glass Paulo Manchenda. Mello gitum ka waina so glass hai lagi. Inkalan juice piyo nantre. Kai ulai nan saiba. Waina so glass Paul lagi. Abba, praise the Lord. Hallelujah. Asa tumiyanga. Zaidigi. Ille shulaya sereno maka matru longa pele nei. Tumga ya pela. Mutvi ek volok amcha dedo ani dedichi. Tumkan karne ta ladies first. Jelisha D'Souza, it will be Ropata. So be this night, आमच्या होकलेचे cousin ते second year engineering शिकाप St. Joseph's Engineering College वामंजूर Mangalore अंते करते असा आमच्या होकलेचे प्रीमाचे cousin Jelisha के आम्ही बरे मागता तुमचे हात खाली असा जाल्यार ताके गट्ट दोन ताळयो दिया थँक यू तुम्ही बसचे आणि आमचो देडो असा ताची इल्लीशी वळख असा रोहन जाकोब D'Souza project coordinator जावन Plantech Industrial Service Limited अंगसर आपलो वावर देता आणि हो अपकमिंग डायरेक्टर एक निर्देशक जावनी आपलो वावर करनासा एक कोंकणी मूवी येता तुम्ही ती पळोवंक आसा सगळ्यांनी त्या मूवीचे नाव आसा गडी उदेली भोव कुशेची आणि जेन्ना येता खंडीत तुमकां सोशल माध्यमा मुखांतर कळटले आणि ती मूवी डायरेक्ट करसो पळय ताचे फोटो परा काण दवरा आजत आणि हो मनीस आयसो जैतगी देडो ताका एक गिट्ट दोन ताळयो दिया आपणा सगळ्या म्हणून एवरीवन Thank you. बशी तुवें सेरनो आमच्या मेल्सन आणि प्रीमाक भलायकी मागोवंक आसा तांकां पळया गे तुमी तांची भलायकी बरी आसले बरें दिसता लुक एट द लवली स्मायल क्लोज अप स्मायल कितली सोबाय असो संतोष आज तांच्या काळजा मनांत आसा कुडीची भलायकी बरी आसा लग्नाची भलायकी बरी करच्याक ह्या कुटुंबा जिवितांत 20 वर्सांचे जिवीत जियेल्ली एक लोका मोगाळ व्यक्ती आमच्या मुखार आसा आणि तिची वळख तुमच्या मुखार करून दिवच्याक व्हड अभिमानाव पावता आमच्या मुखार BSc नर्सिंग फॉर द मुल्लर सन संपोवन MSc सह्याद्री कॉलेज ऑफ नर्सिंग हांगा तावन आपणावन PhD पदवी डॉक्टरेट पदवी तिने आपणायल्या JJTU युनिव्हर्सिटी राजस्थान जावन बेंदूरच्या वर्तांत ती जीवन आसा एक लिडरशिप क्वालिटी आसली तिची हॉबी आसात ती बरयता गायता सिंगर एज वेल एज रायटर कतार आणि दुबयान तिने वावर केल्लो आसा आणि आमच्या मेल्सनच्या बायेची मोगाची बेस्ट फ्रेंड जावन हांगासर ती उबी आसा प्रेझेंटली एसोसिएट प्रोफेसर जावन निट्टे चॅरिटेबल इन्स्टिट्यूशन इन चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग हांगासर आपलो वावर ती करून आसा तुमच्या ताळयांच्या आवाजान या वेदेक अभिमानान हांव मुखार आपयता लेट्स वेलकम द टोस्ट मास्टर ऑफ द डे टू विश best out of best to Melson and Preema. Here comes Dr. Charlotte Simple D'Souza. देव बरें करूं नेल्सन म्हजी वळख करून दिल्ल्याक उपकार हांव बावडटा कुटिन्ना आनी मोंतेरो कुटुंबाचो हांगासर भलायकी मागोवंक म्हाका अवकाश करून दिल्ल्याक थँक्यू भोव सोबीत वेदीचेर राया बरी सोबच्या मेल्सन तशेंच राणये बरी सोबच्या प्रिमा कुटुंबादारांनो सैर्यानो इश्टमंत्रांनो सर्वांक देव बरो दीस मागता देखून या फुडा ती दोगांनय बगार एकच त्या पासून देवान जोडी केला ते मनीस मोडीना जावं वय मोगाचेनो आज नवरो मेल्सन आनी व्हंकल प्रिमा थोड्याच वेळा आदी सेंट सेबॅस्टियन चर्चान लग्नाच्या पवित्र सक्रामेंतांत एकवटल्यान आनी ह्या संतोषांत वांटेली जावंक आमी हांगासर जमल्या पयल्यान हांगा जमलेल्या सर्वांच्या तर्फेन नेल्सन आनी प्रिमाक शुभाशय पटयता आर्टी कंग्रॅच्युलेशन टू यू ऑल आज हे जोडे हांगा सांगाता मेळूंक कारण हांची वडिलां ती जावन आसात तांची आवय आनी बापय आनी ह्या दोनी कुटुंबाची मोटव्यान वळख करून दिवंक हांव भोव खुशी पावता पयलें नेल्सन कुटिन्ना हांच्या कुटुंबाची वळख करून दिवंक आशेता
नेल्सन कुटीनना नित्यादर नेल्सन कुटीना सेंट लॉरेन्स चर्च बोळा नित्यादर मायेच्या वाड्यांतल्या मनेस फेड्रिक कुटीन्नो आणि मनेस्तीन मेरी हांच्या 4 जाणां भुरग्यांपैकी निमानो मेल्सन कुटीन्नो नित्यादर वाड्याच्या मनेस्त फेड्रिक कुटीन्नो आणि मनेस्तीन मेरी हांच्या 4 जाणांपैकी निमानो मनेस फेड्रिक कुटीन्नो एग्रीकल्चर वावर करनासात आणि मनेस्तीन मेरी कुटीन्नो घर सांबाळन आसात. हांच्या भुरग्यांपैकी मलगडे जावन आसा सिस्टर प्रमिता गीता कुटीन्नो, ती अर्सुलन फ्रांसिस्कन मेळाची धर्मभयण, होली रोसरी कॉन्व्हेंट जेपू मंगळूर हांगासर सोम्याच्या शेतांत आपली सेवा दिवन आसा. दुसरें जावन आसा प्रीती कुटीन्नो, आपले हायर एज्युकेशन MBA इन फिनान्स आयर्लंडान संपून थंयसर वावर दिवन आसा. ती मिस्टर प्रशांत मेंडोन्सा कडेन लग्न जावन आयर्लंडान आपल्या पती संगता वस्ती करन आसा. तिसरें जावन आसा प्रमिळा रश्मी कुटीन्नो, आपले BSc नर्सिंग शिकाप संपून सिनियर स्टाफ जावन आयर्लंडान आपलो वावर दिवन आसा. ती मिस्टर रोशन मोंतेरो कडेन लग्न जावन दोगां भुरग्यां सवे, पयलो रिशोन मोंतेरो आणि दुसरो रेलन मोंतेरो अशें हांचे कुटुंब आयर्लंडात वस्ती करन आसा. आणि निमानो जावन आसा आयचो नवरो मेल्सन लॉरेन्स कुटीन्नो. मेल्सनाक पळयतनाच तुमकां भोव खुशी जावंक पुरो, ताजें तोंड आस्कुरें, तोंडार सदांच आसो दिसतात. तो एक मायपासी देवबिरांतीचो लोकां मोगाळ फन लविंग आणि कुटुंबाचो बरो मोग करचो व्यक्ती जावन आसा. देवान ताका साबार तालेंतांनी भरल्यान. मेल्सन आपलें शिकप BCom सेंट अलोशियस कॉलेजीन संपोवन MBA इन फिनान्स एंड सप्लाय चेन मॅनेजमेंट हें कुवेटान संपोवन थंयसर सी पोर्ट्स सुपरवायझर जावन कुवेटांत आपलो वावर चलोवन आसा. प्रीती, यू आर लकी टू हॅव नेल्सन एज युअर लाईफ पार्टनर. Preema, you are lucky to have Melson as your life partner. आता प्रीमाची ओळख सांगची तर प्रीमा सेंट लॉरेन्स चर्च बोळा थंयसर मर्सिन मायेच्या वाड्यान मनेस्त फिलिप मोंतेरो आणि मनेस्तीन प्रसिल्ला मोंतेरो हांच्या दोगां भुरग्यांपैकी पयलें जावन आसा. मनेस्त फिलिप मोंतेरो BCom शिकप एलोशियसान संपोवन थंयसर चीफ अकाउंटंट जावन वावर दिवन आसा आणि मनेस्तीन प्रसिल्ला घर सांबाळन आसा. हांचो दुसरो भुरगो जावन आसा प्रिन्स्टन मोंतेरो, BMS डिप्लोमा कर BMS ऑपरेटर जावन गुगलान वावर दिवन आसा. आणि आयची व्हंकल प्रीमा BCom शिकप आणि ACCA कोर्स सेंट ॲग्नेसान संपोवन कुवेटान आपलो वावर दिवन आसा. प्रीमा मोंतेरो एक मोगाळ मायपासी सोसनिगायेचे धैर्यदीक आणि व्हेरी डिसिप्लिन व्यक्ती जावन आसा आणि देवान ताका साबार देण्यांनी भरल्यान. मेल्सन, प्रीमा तुका एक शेगुनाची व्हंकल आणि तुज्या मम्मीक एका शेगुनाची सून जातले म्हणलो बरोसो खंडीत म्हाका आसा. मोगाच्या मेल्सन आणि प्रीमा काजारी जिवितान एक इजी जाता म्हूण सांगूंक जायना, सगळें बरेंच जाता म्हूण सांगूंक जायना, पूण काजारी जिवितान सोडदोड सॅक्रिफायस करून आमचे जिवीत आमी सुगम करयेत. आनी हें करूंक थोडे इशारे म्हज्या 20 वर्साच्या एक्सपिरियन्सान तुमकां दिवंक हांव आशेतां. पयलें जावन आसा मोग आनी सोसणीकाय. जंय मोग आसा थंय संतोश आसा आनी थंय बोगसणे आसा. सांव पेद्रूच्या पत्रांत अशें सांगलां, सक्तांपरास चड तुमचे मदें एकामेकाक कळनातलो मोग आसूं, मोगा वरवीं जायतीं पथकां बोगसतात. सो मोग खंयसर आसा थंयसर बोगसाणे आसा आनी थंयसर संतोश आसा आनी खंयसर संतोश आसा ते कुटुंब संतोशांत जियेता. दुसरें जावन आसा पातयेनी आनी बोगसाणे. एकामेका थंय पातयेनी भोव गरजेची आनी पातयेनी आनी बोगसाणे ते आमच्या जिविताचे एक वांटो जायजे. सूख आसल्यार एकामेका बोगसुया. सूर्यो बुडच्या आदीं कितेंय तुमचे थंय मनास्ताप आसता जाल्यार तो एकामेका सांगून बोगसून समाधानेन
न्हिदोवंक आसा. सांगाता मागा मागणें जावन आसा बळादी खातीर तुमचे कुटुंब सदांच सांगाता दवरूंक शकता. लिसन टू ईच अदर, एकामेका आयकया आनी तुमचे कश्ट वांटून घेया. आनी लास्टचे जावन आसा एकामेका मानान आनी गनान पळया. रेस्पेक्ट ईच अदर. तुमचे जोडे एक श्रेश्ठ जोडे म्हणलें सदांच तुमकां ती बोगणां आसूं दी. तशेंच मलगड्यांतय तुमचो हुस्को सदांच आसूं दी. अशें तुमचें कुटुंब जे कितें आतां हांवें तुमकां दिल्ले इशारे ते तुमी पाळशात जाल्यार तुमचें कुटुंब सदांच एक संतोशाचें कुटुंब जातलें. आतां आमी आमचो ग्लास काडून घेया आनी सगळ्यांच्या तर्फेन तांकां देवाची आशिर्वादां मागया. धन्य देवा, संतोशाचे भलायकेचे सुख संपत्तीचे खासरी जिवीत मेल्सन आनी प्रिमाक लाभय. खासरी जिणेंत आशेवची सर तांकां लाभोवन दी. एक आदर्श जोडें जावन ती पोरजोळून दीत. अंतराळाच्या नेकेत्रा बरी पोरजोळची भुरगीं तुमकां फावो जावन दीत म्हूण हांगा जमो आसल्या सर्वांच्या तर्फेन तुमकां बरें मागता. Dear Melson and Prima, may your union be a strong, loving and filled with joy. Cheers. Once again, congratulations to you all. थँक्यू. सैरनो एक सिप्प काण घेत आता तुमच्या वाईनांतले एक सिप्प काण घ्या. भलायकी जाली आनी एक सिप्प हांव सांगता केदाळा काण घेवंक म्हणून तेदाळा तुमी काण घेवंक शाक विनंती करता. आमचे डॉक्टर शॅलेट भायन सिंपल रितीन अपूर्बायेची भलायकी मागल्या. उण्या वेळार मस्त बगणां सांगल्या. इतलेंत भलायकी पावता. आचा की चड हांकां आयकूंक त्राण आसनास. इतलेंत पावता आनी तितलेंच तिणें मागलां. तुमच्या आतां कली आसा जाल्यार आमचे डॉक्टर शॅलेट बाय एटे घट्ट दोन ताळयो तुमी दिया. आनी आतां मेल्सन अँड प्रिमा आमचे लागीं उलयतात. दोगांय लागीं बगणां आसात. उतरांचें रूप ती हांगासर तुमच्याक आशयतात. मोती परत्यार लिपोवन आसच्या बगणाचो काट ती सोटयतात आनी उतरांनी आमचे लागीं उलयतात. दोगांय फुडें या. तुमचो ग्लास हांगासर आमी दवरया. हाता घातन दोगांय फुडें वचा आनी तुमच्या काळजा मनांत आसलें बगणां आमचे मुखार उसारच्याक. Dear ladies and gentlemen, those who are watching virtually this wedding celebration, Melson and Prima wants to express their feelings of gratitude on this very special day of their life. They want to thank each and everyone. Let's listen to them. आयचो वो दीस म्हज्या आनी प्रिमाच्या जिवितांत भोव संभ्रम असो जावन आसा. हांव काळजां जावन अर्गां पटयतां धन्या देवाक म्हजे थंय वतल्या सबार बेसांवां बसोत. ह्या वेळा उगडास करता म्हज्या कुटुंबांत अंतरल्या सर कुटुंबांतरां बसोत आनी तांकां ससनसो विशय मागता. प्रत्येक तरान हांव उपकार बावडटां. आमचे रेस्पेर केल्ल्या मनादीक बाब मार्शल सल्डाना, प्रधान याजक त्रिशाण डिसोजा, अर्ता ब्रिज प्रसंग दिल्ल्या बाब चेतन OFM कॅब, तशेंच सहबेटेवणी केल्ल्या सर याजकांक काळजांतल्यान उपकार बावडटां. तशेंच आमचे फिरगज बिगार बाब फ्रेडरिक कोरेया हांकांय आभारी जावन आसा हांच्या मार्गदर्शनाक. आमच्या जिवितांत आवय बापायचो स्नानमान उरतो जावन आसा. ह्या ऐन वेळा हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या दोगांयच्या मम्मी डॅडींक. कित्याक म्हळ्यार तांणी आमकां बऱ्या शेगुणांनी नेटोवन मार्गदर्शन दिवन आमच्या जिविताची वाट दाखोवन दिल्या. ह्या संदर्भार हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी सदांच ऋणी जावन आसा. हांवें प्रिमा कडेन केदाळाय म्हणचें, वेन इट कम्स टू लायफ आय एम कवर्ड एवरीवेर म्हणून. कित्याक म्हज्या लागीं ते गांव भयण्यो आसात. पयलीं जावन आसा प्रमिता गीता कुटीन. प्रमिता बायक आनी म्हाका 12 वर्सांचें गॅप. आमचें रिलेशन भाव भयण्यांचें न्ही, आमचें रिलेशन आवय पुताचें. सो
ती केदाळाय म्हाका गायड करता स्पिरिच्युअली जावं दी खंयच्याय विशयान ती गायड करता. हांव तुज्या सगळ्या मार्गदर्शनाक आभारी जावन आसा. सेकंड वन तें स्पिरिच्युअली जालें. सेकंड वन प्रीती कुटिना MBA इन फायनान्स म्हणटात देखून फायनान्स रिलेटेड कालें आसल्यार हांवें बायेक म्हणचें. तशेंच भावोजी आसा बँकर, सो फायनान्सय कवर जालें. थर्ड वन प्रमिळा रश्मी कुटिना, ती जावन आसा BSc नर्स. ताप आयल्यार तिका पयलीं फोन करचो, बाये काल खंयची वखदां काणकोणची म्हणून. सो बाय म्हाका गायड करता. सो एवरीवेर कवर्ड. आतां काल उरलें एकच ऑडिटर, आतां म्हज्या बगलेक आसा. सो तुमकां सर्वांक म्हज्या त्या गाय भयण्यांक तुमी मस्त वाव काडला ह्या काजारा खातीर देव बरें करूं म्हणटा. हांव उपकार आठयतां म्हज्या मोगाच्या मावश्यो मामयो आकय बापूत तांच्या भरपूर मोगाक. हांव काळजांतावन उपकार आठयतां म्हजे सर काजिनाचो प्रत्येक जावन म्हाका लक्षिल्ल्यान कुमोग केल्या. अनिल डिसोजा म्हजो भाव, कजिन भाव, दुबय तावन एका म्हयन्या पयलीं आयला तो. ताणें सगळें वेवस्थीत करून दिलां म्हाका. तशेंच जेसन, रवी, जॉयसन तांच्या धाट्या मोठ्या सहकाराक हांव आभारी जावन आसा. हांव वर्गां पठयतां पदोन मदोन तांच्या भरपूर मोगाक. तशेंच हांव आशेतां अर्गां पटोवंक डॉक्टर शलेट सिंपल डिसोजा म्हज्या आनी प्रिमाच्या लग्न जिविताक बरें मागेल्ल्याक. उपकार आठयतां जेन्ना आंटीचो तिणें केल्ल्या सर उपकारांक. आज तिच्या आज ती हांगासर येवंक पावूना, तिका तिचो उगडास करता आनी तिका मान बगयता. ऑन दीस ऑस्पिशियस डे वूड लायक टू थँक माय बॉस, ऑल माय कलिग्स who were supportive and encouraging towards my growth. हांव उपकार पावडूंक आशेतां म्हज्या आनी मेल्सनाच्या मम्मी डॅडीचो आमकां मोगान वाडयल्या खातीर. भाव प्रेस्टन हू इज ऑलवेज देयर फॉर मी. उपकार पावडूंक आशेतां म्हजे बापू मावशांचो ह्या कार्याक मस्त वावन तांणी काडला. थँक्यू सो मच. आनी म्हजी मामा, मम्मी, कजिन्स, फ्रेंड्स, थँक्यू सो मच. हांव उपकार बावडूंक आशेतां ह्या कार्याक गांवांत तशेंच परगांवांतावन आयिल्ल्या सर सैऱ्या दैरांचो. Thank you, the chairman of Yanapaya Group, also the director of my dad's colleagues who has all attended today's function. Melson, thank you for being my strength, laughter, and my constant support. I'm grateful to walk through life by your side. I love you. Can't wait to be Mrs. Kutina. Also, I promise I'll cook kebab for the rest of my life. Maybe. Thank you. हांव देव बरें करूंक म्हणटा कार्यनिर्वाहक श्रीमान नेल्सन मोनीस भोव अपूर्बयेन हें कार्य चलोवन व्हेल्ल्याक. तशेंच फामाद DJ सुजय तुज्या मधुर संगीताक आनी इडन इव्हेंट्स विटला डेकोरेशन्स, व्हिडिओग्राफी आनी फोटोग्राफी रिलीव फिल्म्स म्हजो फ्रेंड. सर्वांकी देव बरें करूं. उपकार बावडटा मिस मेलिटा डिकोना आयच्या संभ्रमाची भोव सोबीत केक तयार कर. आमची मोडा गोड केल्ल्या तुका देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगासर अखिल कुटिना आनी शायनी म्हजी मेंटोर तांणी काजाराचे सगळी तयाराचे मेंटोर तांणी आसात. देखून तांकांय देव बरें करूं. आयच्या ह्या कार्याक भोव रुचीक आनी परमळ एक जेवण केलां प्रितिका कॅटरर्स. मिस्टर लॅन्सी डिसोजा तुमकां देव बरें करूं. हांव देव बरें करूं म्हणटा आयचें कार्य लायव्ह करून वदोगसून दिलां डेल्सन मिडिया मंजेश्वर. तुमकांय देव बरें करूं. आनी लास्ट प्रिमाक दवरलें हांवें 2 उतरां. Prima, you are looking gorgeous today. On this day, I would like to express my precious love, saying that you are all to me. Your love, care and support will guide throughout my life. So Prima, I assure you, on this day, I'll be with you throughout your ups and downs and care as my precious pearl. सर्वांकी देव बरें करूं. थँक्यू. पवित्रतेन बघणं विसरल्या आमच्या मेल्सन आणि प्रिमा
अपूर्बान ती उलयल्यान कोणाक सोडून आता न्ही सगळ्यांकी एकलो नवरो सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणालो काजारा दीस पप्पाक मम्मीक बायेक भाऊजीक पाद्र्याबाक सिस्टरीक कॅटरिंगाक एमसीक डीजेक सगळ्यांक फोटोग्राफराक सगळ्यांकी देव बरें करूं म्हणालो आनी अक्रेक म्हणालो म्हज्या काजाराक आयिल्ल्या म्हज्या बायलेक देव बरें करूं म्हणून पण आज आमच्या मेल्सनान तशें म्हणूना ताणें तयाराय केल्या दे हॅव प्रिपेर्ड फॉर दीस वंडरफुल डे सिन्स अ लॉंग टायम मस्त दिसा तावन ही तयाराई केली आता न्ही मेल्सन आनी प्रिमा तुमी एकामेका कशें वळखल्यात एकात फिर गरजेचें वय बट कशें इश्टागात कशी जाली उडासनांगी केदाळा पळयल्लें म्हणी उडासनांगी ल्हानतान पळयना हे मोग गी या एरेंज गी काल मोग आं ओके कितल्या तेंपातान वळखतात मोग जाल्लो न्ही ल्हानतान तो वळखतात तुमी ओके आतां इतल्या तेंपातान वळखतना तुमचे मदें कोणें चड उलोवचें हू इज मोर टॉकेटिव्ह हांव चड उलयतां तूं चड उलयताय ओके व्हेरी गुड हत्तू मार्क आमच्या मेल्सनाक ओके उलयतना इल्लो राग येता प्रिमा कोणाक राग चड तुमच्या दोगां मदें तें म्हाकाच तें तुकात व्हेरी गुड ओके 20 मार्क मेल्सनाक ओके आतां राग येतना एकल्यान निवचें पडटा सॉरी राग आयलो कोणें सॉरी चड म्हणचें सॉरी हांवें म्हणचें बट राग ताका येना प्रिमाक राग येना प्रिमाक रागूच येना ओ बागी मनीस आका पाप साहेबाचें बेसां वाडीचें हांवें आतां कोणूय म्हणी आत गी तुमच्या हांगा आत गी म्हज्या बायलेगे दोळ राग येवना म्हणली कोणी आत गी नांत ना जिनियंत साध्यत ना बायलेक एक राग येनातलो जिनियन सादा गी ओके एक जोडें 25 वर्सां जाल्यार फिट एंड फायन आहलें फिट एंड फायन बारीक जावन फिट एंड फायन 25 वर्सांच्या संभ्राम दिसा एकल्यान विचारलें अंकल तूं कशें इतलो फिट एंड फायन आसाय 25 वर्सां जालीं तुमकां कोत्ता काजर जाल्या उपरांत इल्लें पोट मुखार येता आनी इल्लेशें प्रसलतात न्ही गे पूण तूं कशें फिट तें आमचे मदें एक रूल आहली रूल कालें कोण पळय आमचे मदें चड सूख करता ताणें दिसाक 5 किलोमीटर धांवचें म्हणून कितलें न्हिदल्यात गे कितलें 5 किलोमीटर ओके आनी तो म्हणलो आमच्या जिणेंत हांवें सायबा चड सूख केल्ली ल्हान सुखी करतालो आनी हांव धांवतालो ओके तूं धांवतालोय तूं बारीक आसाय सोमा तुजी बायली बारीक आहा तें कशें म्हणून तें कालें म्हळ्यार हांव दिसाक 5 किलोमीटर धांवता गे नांग बीन पळोवंक तें म्हज्या फाटल्यान धांवन येतालें म्हणून वय जिने वाटेर तुमचो मोगो सुसासून दी म्हणल्यार आशेन आमच्या हाती आसलो वायनाचो ग्लास आनी एक सिप्प काणयोंच्या कांयती जावया आनी खाली करच्या कांयती जावया मेल्सन एंड प्रिमा दिस इज फॉर द लव हॅपीनेस प्रॉस्पॅरिटी हेल्थ अँड वेल्थ मे गॉड ब्लेस यू कंग्रॅच्युलेशन्स काजर जिवीत म्हणल्या बोळाच्या रानाक वसा मोग म्हणली पानां कुंटा पातयेनी म्हणल्या बुडकुल्यांत गेला सुसणीकाय म्हणलो उजो दिया तेन्ना जाता आमचो तिकसो गोडसो कसाय सकाळी 1 कुलेर सांजेर अर्दें कुलेर पियेया कंडी जावन तुमच्या लग्ना जिवे नंदन जातलें भुरग्यांक पळोवचें बाग नातरांक उखलचें बाग पणतुरांक धरचें बाग शेंतुरांक चलोवचें बाग देव मेल्सन आनी प्रिमा फावो करून म्हण सांगून जोरान एक बडी तांकां चियर्स म्हणया 3, 2, 1 लेट्स ऑल से थँक यू प्रितिका केटरर्स Suki call
सेरोनो कार्य मुखार सुनवरता मेल्सन आणि प्रीमा या घडयेक ती राखोन आसात वडोलतान एक सोबीत पयलो नाच ह्या वेदीचेर सदर करशात. The first walls of beautiful wedding life, Melson and Prima is all set. आमचो देडो आनी देडी तुम्ही उठोवन हांगा बसा पळय दोगांय. आमकां स्टेज खाली करूंक जाय. दोगांय हांगात बसा. आमच्या देडी आडिल्लें उलय तूं कसो आय तूं तुज्या पिक्चरान कांय हिरोइनीचो रोल म्हणी आसा गे विचारता चेडे जाय गे तुम्ही दोगांय बसून उलया. मेल्सन आनी प्रीमा दैकन इल्लेशें मुखार या दैकन. सेरोनो आमी मुकलेली फॅनां बंद केल्यांत गाळी येटी नाकात एमसीक आमकां इल्लो दोर घालूंक हांगा जळार न्ही इल्ली सोबाय दुडती करूंक आसा हांव ना नो प्रॉब्लेम येस या. सेरोनो ह्या संभ्रमाच्या वर्तांत हांगासर आसली फॅनां थोड्याच घडये खातीर आमी हांगासर बंद करता आनी कार्य असो संतोषू संभ्रमीक रितीन सदर करशाक हे जोडें हांगासर तयार जाता. येदोळसू ह्या संभ्रमाच्या वांट्यांत आमी भाग घेतला. ಅಲ್ಲಿ ತುಂಬ ಮಂದಿ ನಿಂತ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀರಿ ಈ ಕಡೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಚೇರ್ಸ್ ಖಾಲಿ ಇದೆ ತಾವು ಬರ್ಬೋದು ನಾಕಾಗಿ ಉಬೇರ ಹೋತಾದ್ಗಿ నేను बरं दिसणार मी सागा इल्ले बरी जाता उबे रावल्यार वैशिंताना इल्ल्यार बरें ओके सैरनो आयच्या दिसा आमी स्पेशली थँक्यू म्हणटा ईडन इव्हेंट्स आयच्या दिसा तांणी बरें करन हांगासर डेकोरेशन सोबयलां तांचो उपकार बावडटा. सुमधुर संगीत दिसता आसा DJ सुजय अपूर्बान ताचो उपकार बावडटा. आमचे फोटोग्राफर्स आणि व्हिडिओग्राफर्स आसात हांगासर रिलीव फिल्म्स अपूर्बान आयच्या दिसा फोटोग्राफर्स आणि व्हिडिओग्राफी त्यांनी सदर केल्या. रिलीव फिल्म्स ओके आणि डेल्सन मीडिया आयच्या दिसाचे लाईव्ह त्यांनी हांगासर सदर केला. अँड प्रीतिका केटरर्स रुचीक आणि स्वादिक जेवण तयार केला. जालें गे पता आनी क्या गे नाही आणि थँक्स म्हाकाच म्हणा जावे म्हणून पुरें जालें हांगा वय ओके. सैरनो संभ्रमाचो वांटो इल्लोसो वेळ हांगासर आमच्या होकलेक आनी न्हवऱ्याक थिंग कम्फर्टेबल जायचे. थिंग कम्फर्टेबल आसल्यार मात्र हें कार्य कम्फर्टेबल आसता. आनी संभ्रमाच्या रितीन मेल्सन आनी प्रीमान आयच्या दिसा आमी समेस्तांक संतोष हाडोवचें कार्य सदर केलां. ओके रेडी जालीं ती तुमचो रेस्पेक्टीव जागो खाण घेया हांगा तेगी इल्ले पयस राव तूं मिरसीन मॅच वाडो हांगा Yes, very good. Seirano, ya Zodiac, I make all the best clap with you. Come on, everyone. Deva, good to tell you, dear. Thank you, DJ Suchay. Yes. I found a love for me. Well, darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, well, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight. पावलांक म्हज्या तूं पावला मेळशिगी, हाताक म्हज्या हात तुजो मेळशिगी, रित्या बोटाक ह्या मोदी घालतलो कबला दिवन, जावन रो जिवीत शाबीत मागया मी देवा लागी. सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा किल जे
Thank you, Melson and Prema. You're looking absolutely beautiful and wonderful while dancing together. उरल्या काजारांनी परा उकलेक इतले उकले जे म्हणना इतले उकल्यारी लोक बो मारता हांगा हांव पळोवन आसलो तुमी एक शेर तिरे गायिल्ले बरी बसल्ले आतां गे पळयट परत्यांनी डोकल पळयट प्लीज काही जायना 3, 2, 1 कम ऑन मेक सम नॉइज ही बोबा डोडोल खंय गेल्ली कालें करनासले आतां कितें म्हाका समजना आनी उकलेल्यार पाप मागीर हाका आमी उकलेचें पडटा ओके पुरो आनी हांगासर आतां 1 o'clock ते मुखार आगी म्हणणे वाच ते वाच पळय गी आतां 1 जाल्ली गी म्हणजे चिंता न्हय वय ते मुखार ते पळय नाकात हे मात्र बरो जायत गे 1 जाली मुखलें कार्य 15 मिनिटांनी मुख दिता 15 मिनिट्स एक ल्हानशें वेडिंग मार्च सगळें उठ्ठे एक डान्स मागीर आमी जेवणाक वेचें देखून न्हू ಇಲ್ಲೋ ವೇಳೆ ಆಮಚ ಸಂಗತ ರಾವ ಆತ್ಮೀಯರೇ ಒಂದು 10 ನಿಮಿಷದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಬಾಕಿ ಆಗಿದೆ ನಂತರ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಕೂಡ ನಾವು ಊಟಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶವನ್ನ ಮಾಡಿಕೊಡ್ತೇವೆ ಅನ್ಯಥಾ आमच्या मेल्सन आणि प्रीमा आमका खुशी केल्या कितली सुबीत नसल्यांती पण तांकांय आमी आतां आमची खुशी पाठीन दिवया तुमचे जालें उलोवन जालें ये आपण देडो आनी देडी गट्ट बसल्यात गे म्हणटा या ओके सक्कड जोडी मुखार रिक्वेस्टिंग ऑल द यंग कपल old couple who is going to become couple and the couple who is already couple kindly come forward we have a small wedding march okay ಆತ್ಮೇರೆ ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ಎನೋಪಯ ಗ್ರೂಪ್ನ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ಆಗಿರುವಂತ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಫರಾದ್ ರವರಿದ್ದಾರೆ ತಮಗೆ ಒಂದು ವಿಶ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿ ಕೊಡಬೇಕು ಅಂತ ಕೇಳಿದ್ದಾರೆ ಎಲ್ಲಿದ್ದೀರಿ ಸರ್ ಬನ್ನಿ ಎಸ್ ವಧುವರರಿಗೆ ಒಂದು ವಿಶ್ ಮಾಡಿ ಎಸ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ನಿಲ್ಲಿ ಒಂದು ಫೋಟೋ ತೆಗೆಯುವ ನೀವು ಬಂದಿದ್ದೀರಿ ಅಂತ ಗೊತ್ತಾಗಬೇಕಲ್ಲ ನಮಗೆ ಹೌದು ಎಸ್ ಹಾಂ डॅडी राव डॅडी अपूर्बायन वावरकरच्या सगळ्या तावन हांगा सर डायरेक्टर आयला सर बी थँक यू फॉर युअर वंडरफुल प्रेझेन्स मिस्टर मोहम्मद फराद थँक यू व्हेरी मच थँक यू पण तुम्ही उठव ना आणि देवा ये या वेळ झालो विगी कम ऑन क्विकली बप्पू मौशी माम मामी पोदोन मोदोन सैरीन दैरी वाड्या गरा समेस्त ईस्ट मंत्रा फास्ट क्विकली गेट अप विगी मुगारा फास्ट देडो आणि देडी पटलन रवा होरेत आणि होकलबाई मुखारे हात धरा एकामेकासो व्हेरी नाईस सुपर पटलन आणि किसरा प्रीमाची फॅमिली ये आपण बसा नका सट्ट बसल्यार पाठ दुखल्यार पेंकेड दुखल्यार पाय दुखता समस्या मस्तात विगी फास्ट विगी मुगारा कम ऑन विगी क्विकली ओके मेल्सन आणि प्रीमा संगत आमकां टर्न जाय पण इशिन टर्न जाय आमी येणे वचून यू टर्न मारून येता ओके गे सक्कड फाटल्यान आल्ली इल्ले हात पाय वयर करा पाय न्ही हात मात्र पाय वयर करनाका जय गे ओके बी वेरी कंफर्टेबल लूजन योर सीट बेल्ट्स वी आर प्रोसीडिंग टू द ब्राइडल मार्च ऑफ मेल्सन एंड प्रीमा 3, 2, 1 go clap leave your hands and clap everybody taliyo clap and wave your hands 2 to the left 2 to the right 2 to the left 2 to the right 1 2 and move basta nalle taliyo dia Del país
Hands up, everybody. Pump up your hands. 1. Up and down, up and down. Everybody do this. Ekameka palaya, shanti diya. And let's all do little balle balle. And come forward. Come on, everybody. Hold your hands, hold your hands, hold your hands. Okay, one couple. एक खुशी अंकल आ गया मगर Come this way, come this way. Come here, come here. Look out. Lovely. Everybody, wave your hands. 3, 2, 1, go. Same. Feeling hot. Same. Everybody, little energy. And take a circle. Anti-clock. Clockwise. Clap, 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 clap. Everybody. Wave. And down. Le bagaje. Up. Thank you. तुम्ही गाले altar burge रे अंगे रे. We रे. Altar burge बसले बसल्या अंगे रे मुका रे अंगे रे. Come here. Okay. You also. Second burge वैऱ्या. Burgyang majessershi yung soda tangkada yanakat. Yeah, very good. Okay. तुम्ही आता एकामेकास हात धरीचे left and right. अंगा राव रे ओ काले corona ले चिंता घेन मका. Okay. Yes, come on. Everybody hold your hands, partners hands. Okay. Melson and Prima. तुम्ही या कुशे देडो देडी शिंदना तुम्ही ले center रावा. ते पाटी लो जागो आसा आगी. इल्ले पाटी आगी. इल्ले. Okay. Yeah. Hold your hands. Okay. Vicky. ताई 5 मिनट आत ने. ते 5 मिनट मुकारा. Okay. 5 minutes आत. Uncle, you have to do everyone. Okay. तुम का हाथ मेल लोगी. Third line अच्छा हाथ मेल लागी. Fourth line. Fourth line ना तो नरिंगा ना गेल्या whatever is आल्या. Okay. Illustration uncle illustration. Okay. इल्ले पट्टी. One step. Go back. Okay. Everyone. Okay. 3 to 1 minute. 3 to 1. Okay. तू इन लेती शनोस बताते हैं फोटोग्राफर आये लो जाइते ओके हम 3 to 1 मिनट जरान एक बड़े आत वैर करे जानी जरान एक बड़े बो मारे जाइते की बेंतु दिस्ता साहिबा okay कर्ज था कि नागी वन okay let's celebrate the wedding of Melson and Prima. When we get victory in games and sports we celebrate by raising our hands. Now it's time to celebrate Melson and Prima's wedding. 3, 2, 1 come on everyone make some noise. Superb. इल्ले पैस राव्या 200 मिनिटाचे एक ट्रॅक असा माझ्याकडे उडलत डान्स झाला आमचे आणि एक 200 मिनिटाचे ट्रॅक का मी डान्स करें. एवरीबॉडी कीप युअर वन लेग फ्रंट ओके अँड क्लॅप. एक भाई मुखार सोबत कर क्लॅप 3, 2, 1 go 1, 2 clap. Clap.
आवाज. Do this. Action. Lovely. Wave your hands. Soltera, se viste y se ve bien como quiera. De frente de la boutique desarrolla. Wow, tiene loco y sin idea. 1, 2 o 3. Tragos haciendo que rompa caderas. Se sigue sacando la fiera. Me la llevo conmigo. 2, chain. Mi niña chica enamorada, quiero llevarme noche en la madrugada. Bailar, volar, con el sol escapar. Tanta divina chica enamorada. Quiero llevarme usted en la madrugada. Bailar, volar, con el sol escapar. Do this. 1, 2, 3, 4. Secondara, leg. Thank you. Last track of the day. मागीर तुम्ही तुमच्या टुक डान्स करूयात. या सगळ्यांना गोत्ता ट्रॅक. 2 बटी आम्ही केल्ले बरी करा. मागीर तुम्ही केल्ले बरी करा. जायत की 3, 2, 1, go. Clap. Everybody. Show some energy. Do this. Hukar, party. Forward. Go back. Everybody do this. Okay, कसे जाय तसे बायला डान्स करा. 3, 2, 1, go. Everybody. Come to Dubai. Thank you. That's all. Did you all enjoyed? Perfect. आता तुमच्या ಒಟ್ಟಿಗೂ तुम्ही कोणा गापोन अडलने पळे तांकां पळोवन रावा. जायत की पहिल्यांच्या वस्तूंची आशा करनाकात. ओके येस तुमच्या पार्टनराक पळया. तुमच्या पार्टनराक आणि एक सुबीत पद एक घडी सुबीत पद तो मागीर घालता मागीर ताका डान्स करा. आता तुमच्या पार्टनराक पळोवन हें पद म्हणजे तुम्ही म्हणा. तूं कोणाक डॅडी कित पळय प्रिमाची मम्मी इशीन पळयता. ओके हें पद तुमकां गोत आसा. हें सगळें जोडयांनी म्हणचे काजर जायनातली म्हणना जाल्ली म्हणा. जायत की जब कोई बात बिगड़ जा डांस करा. जब कोई मुश्किल तुम देना साथ मेरा ओ हम नवा. ना कोई था ना कोई है जिंदगी में तुम्हारे सिवा. तुम देना साथ मेरा हो हम नवा. एका जर जाल्ल्या खुशी जाल्या जायनातल्या बारी खुशी जाल्या आता. ओके DJ Sujay, play the track. Take your partner and dance only for 1 minute. Come on. Come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my hand shaking, and you are the reason. My heart keeps bleeding, and I need you now. And if I could turn back the clock, I'd
Make sure the light defeated the dark. I'd spend every hour of every day keeping you safe, and I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. Thank you. Para agasar se lagi rawa. Come closer. Everyone, come closer. Lagi rawa. Burgi shine yare. Zalere miss zalere shine yare. Pura burgi anganawadi ga ille bari kartat. Anga. Come here. Quickly. We have a signature style photo. Everybody supposed to make some actions. Okay gi. Relief film sange sir photo katta. Aw baggata. Tu ille shine pata? Ille shine. Bas apara tumi pradipigala. God bless you. Right, magane dadya. Okay, hame kahin bas chare. Ha. Okay, 3, 2, 1 म्हणता तुम्ही दिसतात त्या फोटोवर एक सुबीत फोटो काढता मागीर ते तुम्ही स्टेटस गेला जायत की कालेमणी ऍक्शन करी जेते नातला बसकी गाडी तुमका ओके 3, 2, 1 come on everyone make some noise. Thank you. तेंसरावा तुम्ही तेंसरावा तुम करे बड तो बक्को गाणिगे बक्को बेगे मेल्सन तुम करे ओके तुम्ही इल्लेशे त्या कुशीक पळून रावचे तिशीन एव्हरीबडी हात मात्र वैर करा बॉल धरले बरी कोणाच्या हाताक येऊन बक्को पट्टा पळे तांकां फोटो काडूंक अवकाश बक्को मेळ्ळ्यांक आनी 1000 जावंक ना बिये नाकात ओके की कोणाच्या हाताक बक्को येऊन पट्टा इल्ले तिशीन वसा ते इल्ले चॅम्पियन इल्ले मुखार वसा मुखार त्या कुशीक ओके 3, 2, 1 क्लॅप ताळयो दिया तेंते ताळयो दिया. Baby, calm down. Yo, this your body, it puts Okay. your heart for lockdown. Oh, 3, Yo, you sweet life, 2, phantom. If I tell you, anga pulong na. 1 and go, Prima. Yes, throw. Yes, thank you. Very good. पहिले पुरा जेलो उडोवंक काडलो रायान येवना बळे जेलो उडोवंक कोणाक पडटा बळे ताका मागीर काजर म्हणून ताका आतां काजर जाल्लें बरी दिसता म्हाका तूं हांगे पळय हांगे सत्य सांग तुका पडुल्लो न्ही तो बक्को तिशीन गेल्लो तुवें ओडुल्लो इशीन ना तुका तो पडलो गे नांव घाल तुजें सुनील हांगे एक राव पळय तुगे फोटो काडूंक आनी छोटूक राव ना क्विकली जालो बक्को एकच जाल्लो वसा तुमी घाला आनी रावल्यात हांगा ओके येस थँक यू Yes, Vicky. Thank you. देवरेगरू आणि आता आम्ही जेवणाक बेसो वेळ ऐका म्हाका हांगासर 2 मिनिटां उलयता तुमी बसयेत टेक सम रेस्ट आता आम्ही जेवणाक येता जेवण जाले उपरांत खंय येता घरा येता खंय येता हांगा फाटी येतात मू इल्लो वेळ फाटी येया मागीर हांगात रावंक सोडनात आमकां आमी वसाचे घरांत वचूंक जायत गे फाटी येया वचोन येतेल्यात म्हणल्यार बरोबरशान तुमकां दंड दिता दयकन फाटी येवन आतां खंय बसल्यात पळय थंयसरच बसा ಆತ್ಮೇಲೆ ಊಟ ಆದ ನಂತರ ಮನೆಗೆ ಹೋಗಬೇಡಿ ನಮ್ಮದು ವಿಶಿಂಗ್ ಎಲ್ಲ ಮತ್ತೆ ನಡೀತದೆ ದಯವಿಟ್ಟು ಸ್ವಲ್ಪ ಸಹಕರಿಸಿ ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ನೀವು ಮನೆಗೆ ಹೋದರೆ ಈ ಸಾಡೋ ಟೈಮಲ್ಲಿ ಎಂಸಿಗಳು ಊಟ ಕೊಡಲಿಕ್ಕೆ ಹೆದರ್ತಾರೆ ನೀವು ಮನೆಗೆ ಹೋದರೆ ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ದಯವಿಟ್ಟು ಹೋಗಬೇಡಿ ಮತ್ತು ಕೆಲವರಿಗೆ ಒಂದು ಅಭ್ಯಾಸ ಉಂಟು ಈಗ ಹುಡುಗಿ ಒಳಗಡೆ ಹೋಗ್ತಾಳೆ ಸೀರೆ ಉಡಿಲಿಕ್ಕೆ ಹುಡುಗ ಇಲ್ಲೇ ಇರ್ತಾನೆ ಆಯ್ಗೊಂದು ಕೈ ಕೊರೆದು ರಪ್ಪ ಪೋಯಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಹೋಗ್ತಾರೆ ಆಯ್ಗೆ ಮಾತ್ರ ಕೈ ಕೊರಂಡ ಅರ್ಧ ಬ್ಲೆಸ್ಸಿಂಗ್ ತಿಕ್ಕೊಂಡು ಅರ್ಧ ಬೇಸಾವ್ ಫುಲ್ಲು ತಿಕ್ಕೋಡು ಅಲ್ನಲ್ಲ ಮದಿಮೇನಿ ಖಾಲಿ ಮೆಲ್ಸನ್ನ ಮಾತ್ರ ಹತ್ತು ಅಲ್ನಲ್ಲ ಮದಿಮೆ ಸೊ ರಡ್ಡಿ ಜನಕ್ಲ ನಿಖಲ್ ಆಶೀರ್ವಾದ ಕೊರೋಡು ಜೈತ್ಯ खाजार ಅಂತ आमकां सांगूंक बेजार जाता जायते काजारांत आज बेसांव ना सैऱ्यानो तुमी व्हडलें बेसांव दिया आनी वसा म्हणटात न्ही गी पण आमी आज तशें म्हणना आमच्या मेल्सन आनी प्रिमाक तुमचें बेसांव जायचें पूण आतां इतल्या लोकांनी बेसांव दिवंक येताना फोटो काडूंक रावलीं जाल्यार आनी पाप सोवारा मिसरांगात रावचें पडतास न्ही ताका कामां आसात आतां घरा वचून देखून तांकां आमी विग्गी धाडूंक देखून एक बदलावण केलें हांवें कोणाक फोटो काडूंक जाय पळय ಯಾರಿಗೆ ವಿಶ್ ಮಾಡುವಾಗ ಫೋಟೋ ಬೇಕು ನಾನು ಇಷ್ಟು ಚಂದ ಎಲ್ಲ ಮಾಡಿ ಬಂದಿದ್ದೇನೆ ನನಗೆ ಫೋಟೋ ತೆಗೆಯದಿದ್ರೆ ಆಗೋದಿಲ್ಲ ಕೋಣಾಗ ಫೋಟೋ ಜಾಯ್ಪಳೆ
तुम्ही 3 वरां उपरांत येवचें विशिंगाक. कितल्या वरां उपरांत? 3. कोणाक बळे गोरवांत दूद काडूंक तनाक वसोंक तांकां बरं आमी फस्टक धाडटा. जाय तेगी हिंदीत एक सांग न्ही, कुछ पाने के लिए ऐको ना तुम्ही, कुछ पाने के लिए कुछ कोना पडता है. फोटो बोर्ड आंडा उंतोड, फोटो बुडचिंदांडा डायरेक्ट विशिंग. देखून तुमच्या लागीं विनंती, दयकरून तुमच्या गमनाक डॅडीची आनी एक चीट आयल्या बिस्पान चीट धाडली. हांगे हांगे विगे विगे वेळ जालो तूं, वेळ मग आतां मारता आतां हांगा. एक चान्स तुझे फंक्शन साहेबा तू ಈ ಸಾರ್ಚನೆ ಇದ್ವೆ ಸಂಗಜೆ एक ಚಾನ್ಸ್ म्हणून. ಓಕೆ, ಏನೋಪಯ ಗ್ರೂಪಿಂದ ಬಂದವರು ರೆಡಿಯಾಗಿ ನಿಮ್ಗೊಂದು ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿಕೊಡ್ತೇನೆ. तिसरी गजाल ऐका, जायत्या काजारांत हांव सांगता, आमी लव ते म्हणटाना इल्लें भक्तीपण सांबाळया. आमी जनगणा म्हणा म्हणटाना समीत निट्टू उबे रावता, राष्ट्रगीते म्हणटाना निट्टू उबे रावता. लव दाते म्हळ्यार देवाचें उतर. कीर्तन 117 इज लव दाते वांजेलांत आसा तें आमी देवाचें उतर हांगासर गावचें. देखून त्या संदर्भात इल्लें भक्तीपण सांबाळया, लायन करची नाका. ಏನಪ್ಪಯ್ಯ ಗ್ರೂಪಿನಿಂದ ಬಂದವರು ರೆಡಿ ಇದ್ದೀರಾ? ರೆಡಿ ಅಲ್ಲ, ಇಲ್ಲಿ ಬರಬೇಕು, ಇಲ್ಲಿ ಬನ್ನಿ. ಓಕೆ, आम्ही एक घडी बरोबर उबे रावया. आम्ही सेंकवेच्या जेवणाचेर एक देवाचो आशीर्वाद आम्ही मागया. बापाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी आमेन. सर्गींच्या दयाळा बापा, अर्गां दिता हो दीस आमच्या समेस्तांक आमच्या जिवितांत फावो केल्ल्या पासून प्रत्येक रितीन मेल्सन आणि प्रीमा असो आज काजराचो दीस तांच्या जिवितांत तुवें फावो केलाय. तुका मेरगां दिता आसतना संतोशाचो वांटो जावन ह्या कुटुंबाच्यांनी जेवण आसा केलां. ह्या जेवणाचेर, जेवण तयार केल्ल्यांचेर आनी संकवेच्या आमच्या समेस्तांचेर तुजी दाराळ आशिर्वादां वत. हें जेवण चविल्ल्या मरिफात आमच्या समेस्तांक एका मनाची आनी एका काळजाचें जायशें कर. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नावी, बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याच्या नावी आमेन. ಸರ್ತಾವ್ ಬನ್ನಿ. ಉರ್ಲಿ ಸಕ್ಕಳನಿ ಜೋಣ ಘೋಷಿತ್. ಯಾರಿಗೆ ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಊಟ ಬೇಕು, ಈ ಒಂದು ಸ್ಟೇಜಿನ ಮುಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ವೆರಾಂಡದಲ್ಲಿ ನಾವು ವೆಜ್ ಊಟದ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ನಾನ್ ವೆಜ್ ಊಟ ಬೇಕಾದಂಥವರು ಈ ಕಡೆ ಬದಿಗೆ ಬರುವಂಥದ್ದು. ಎಂಟ್ರೆನ್ಸ್ ಹತ್ತಿರ ಬಲಭಾಗದಲ್ಲಿ ಮತ್ತು ಎಡಭಾಗದಲ್ಲಿ 2 ಕೌಂಟರ್ನ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ತಾವು ಕಾಯುವ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇಲ್ಲ, ತಾವು ಊಟಕ್ಕೆ ಹೋಗಬಹುದು. ನಾವು ವಧುವನ್ನ ಈ ಫೋಟೋ ತೆಗೆದ ನಂತರ ಸೀರೆ ಉಡಿಸಲು ಒಳಗಡೆ ಕರ್ಕೊಂಡು ಹೋಗುತ್ತೇವೆ. ದಯವಿಟ್ಟು ತಮ್ಮ ಗಮನಕ್ಕೆ. ಉರ್ಲಿಯಾನಿ ಸಕ್ಕಳನಿ ಜೌನಾಕ್ ವಶಿಯತ. ಬನ್ನಿ ಬನ್ನಿ ಫಾಸ್ಟ್. ಬಲೆ ಅಲ್ಲಿ ಸರ್ ಬನ್ನಿ ಬನ್ನಿ. ಇಲ್ಲ ಮತ್ತೆ ಅಂದ್ರೆ ಸಿಗುದಿಲ್ಲ, ಈಗಲೇ ಇರೋದು. ಬನ್ನಿ ಬನ್ನಿ, ಅಲ್ಲ ತೊಂದರೆ ಇಲ್ಲ, ಬನ್ನಿ, ಏನಾಗೋದಿಲ್ಲ, ಬನ್ನಿ. ಲೇಟ್ ಆಯಿತು, ಅದಕ್ಕೆ ಹೇಳುದು ನಾನು, ಲೇಟ್ ಆಯಿತು. ಪ್ಲೀಸ್ ಬನ್ನಿ ಬನ್ನಿ. ಎಸ್ Thank you sir. प्रीतीबाई आणि प्रमिळा रश्मीबाई उठा पळ्या दयकरन. तुम्ही आता साड्याक उठोवंक आसा. दोगांयनी मुखार उमशे. प्रीती and प्रमिळा तुम्ही उठा. येस. दोगांयनी बसचे. आदरा आपल्या होकल बायसो आदरा. फुलां भांगर कान गेल्ली, साडो कान गेल्ली, पुरा उठा. प्रीमाची मम्मी खंय आसा? तुझ्या कुटुंबांतल्या सकड स्त्रियांक आपोवन हाड पळया. लेडीज उठा पळया. प्रीमाच्या कुटुंबांतले लेडीज उठा, विग्गी उठा, स्त्रियो उठा. येस सकला देडी मुखार येमा. येस सुटू घाल्ले येटी मुखार येवंक आसा. सगळ्यांनी सुटू घाल्ले आनी मुखार येवंक आसा. तुमचे फोटो काडूंक आसा आमकां. सुटू घाल्ले पुरे येटी रेडी रावा. लगे
इंतजार करके म्हाका इतल्यो सैरीक्यो आयल्यो गोपुता एकी जायना तुका स्टेज वयर आसा थंय थोडी इतल्यो सैरीक्यो आयल्यो गोधुवे एकी जायना तुका तूं आंजा सारक्याचे फूल तूं सुंपियाचे माणिक उजवाडाचे तूं आंजा सारक्याचे फूल तूं सुंपियाचे माणिक उजवाडाचे Yes, ಸುಟ್ಟುಗಲ್ಲೆ ಇಟ್ಟುಟ ಪಳ್ಯ ಸುಟ್ಟುಗಲ್ಲೆ ಇಟ್ಟುಟ ಮುಖರೆ बेगी क्विकली सुटगल्ले सिक्कड उठा डान्स करूंक नाही फोटो काढूंक मात्र डान्स जाय जाल्यार करियेत तुम्ही या डॅडी मुखारी आमचो डॅडी खंय गेलो एनो पाटी गेलो गी ये तू बेगी मुखारे तुझे फोटो काढूंक गावना बेगी येस सुटगल्ले या ಮುಖರೆ ಕ್ವಿಕ್ಲಿ ಹೊಸ ಯಾರೆಲ್ಲ ಸೂಟ್ ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ ಮುಂದೆ ಬನ್ನಿ one line करा one line एक थम्स अप करा थम्स अप करा सकड़े यस जरानिक बिटी बोमारे चिल्लर पार्टी पूरा 3 2 1 come on make some noise thank you Wengen tu ye
तू घे मुजो श्वास दिता हांव मुजे थंय तुंस जिये वेंगेन तू ये जिणेन तू ये जिये संगी मोरा पासून मोगा सुख हुमटून मुझे तुका दिता दूख तुझे हांव आपणावन घेता भास दिल्ली तुका सदा पळता श्वास आसता पासून जतन घेता ना कितेंच तुझे व्हरते तूंच मोगा मुझ्या स्वप्नांक फांते जिणेन तू ये जिये संगी मोरा पासून मोगा वात विश्वासाची हांव जळयता हात धरून तुजो वाट दाखयता घा करची ना म्हूण उतार दिता सात जल्मांत पासून तुजी जाता हांव सदांच तुजो मोगा तूं सदांच मुजे मोगा वेंगेन तू ये जिणेन तू ये जिये संगी मोरा पासून मोगा Well, I know a place where love comes easy, and I know a woman who meets me there. She takes my hand and gently leads me, and we go up to the room at the top of the stairs. I close the door and she pulls the curtain. When we make love, it's a private affair. I've been around and I know for certain there ain't no room like the room at the top of the stairs. When we climb up the stairway
we find love waiting there, right at home. Oh, just me and my baby. The loving's good in the room at the top of the stairs. When we climb up the stairway to heaven, we find love waiting there, right at home. Just me and my baby. Oh, the loving's good in the room at the top of the stairs. Yeah, I know a place where love comes easy, and I know a woman who meets me there. She takes my hand and gently leads me, and we go up to the room at the top of the stairs. 'Cause the loving's good in the room at the top of the stairs. पावलांक म्हज्या तूं पावला मेळयशिगी, हाताक म्हज्या हात तुजो मेळयशिगी, रित्या बोटाक ह्या मोदी घालतलो कबलात दिवन, जावन रो जिवीत शाबीत मागया आमी देवा लागी. सोभाय तुजी हांव पळयता, चंद्रा तारांकी लजे घालता, आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा, सुर्या किरणांकी थंडाय दिता. सोभाय तुजी हांव पळयता, चंद्रा तारांकी लजे घालता, आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा, सुर्या किरणांकी थंडाय दिता. बगलेक म्हज्या तूं सावळी जावन रावशिगी, कुडीक म्हज्या तूं उस्वास जावन रावशिगी, उक्त्या मोळपांत्या तुज्या सत्काराक कमान गुंतला, पावसान पावले ते शिंपडून फुलांचो सुवाद वांटला. सोभाय तुजी हांव पळयता, चंद्रा तारांकी लजे घालता, आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा, सुर्या किरणांकी थंडाय दिता. सोभाय तुजी हांव पळयता, चंद्रा तारांकी लजे घालता, आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा, सुर्या किरणांकी थंडाय दिता.
सेरेनो जवान जाले उपरांत आईस्क्रीमाची वेवस्था आसा एंट्रन्सार जवान जाले उपरांत वेस्ट प्लेट्स आनी हात धुवच्या उदकाची वेवस्था ह्या स्टेजीच्या फाटल्यान आसा थंयसर बोर्ड आसात पळय तुमकां हँड वॉश म्हण बरयलां दोनी सायडीन आसा हांगाय आसा आनी त्या कुशीक आसा बोर्ड दिसता तुमकां त्या बागलार सो हें डेकोरेशन कितें पळयतात ಕೈತೊಳೆಯುವ ನೀರಿನ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಈ ಡೆಕೋರೇಷನ್ನ ಹಿಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ಇದೆ ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಲಿಕ್ಕೆ ಬಾಗಿಲಿನ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇದೆ ಮತ್ತು ಅಲ್ಲಿ ಬೋರ್ಡ್ ಕೂಡ ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ ಹ್ಯಾಂಡ್ ವಾಶ್ ಅಂತ ಹೇಳಿ ದಯವಿಟ್ಟು ತಮ್ಮ ಗಮನಕ್ಕೆ Boy can
You drive me crazy. And when I'm looking in those big blue eyes, I started floating round in paradise. You drive me crazy. You drive me crazy. Heaven must have sent you down, down for you to give me a thrill. Every time you touch me, every time you hold me, my heart starts beating like a train on a track. I love you, baby, and it's plain to see. I love you, honey, it was meant to be. You drive me crazy. You drive me crazy. Heaven must have sent you down, down for you to give me a thrill. Every time you touch me, every time you hold me, my heart starts beating like a train on a track. I love you, baby, and it's plain to see. I love you, honey, it was meant to be. You drive me crazy. You drive me crazy. And when I'm looking in those big blue eyes, I started floating round in paradise. You drive me crazy. You drive me crazy. Oh, crazy. You drive me crazy. But I've been forgotten, I know. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I've been forgotten, I know. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I've been forgotten, I know. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I've been forgotten, I know. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I've been forgotten, I know. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I've been forgotten, I know. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. Oh, yeah. Barra da tama melusi, istreti comprir. Barra da tama melusi, istreti comprir. Aleg na entrada melusi, triste na saída. Aleg na entrada melusi, triste na saída. Hey! Por amor da voz melusi, eu fico saudade. Por amor da voz melusi, eu fico saudade. Fazer a sentinela melusi, levar chicotada. Fazer a sentinela melusi, levar chicotada. Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria
Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache. Rapariga feia, Melusi, não se pode nascer. Rapariga feia, Melusi, não se pode nascer. Como a pera verde, Melusi, não se pode comer. Como a pera verde, Melusi, não se pode comer. Ai, Luzi, Luzi, Melusi, não cuspe no chão. Ai, Luzi, Luzi, Melusi, não cuspe no chão. Cuspir no meu peito, Melusi, rega e coração. Cuspir no meu peito, Melusi, rega e coração. Ai, Maria Pitache, oh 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 Maria Pitache. Mama, aniyaw sang tatuka, mucha mama, aniyaw sang tatuka, animadori chapila lagi felu madinaka, animadori chapila lagi felu madinaka. Undir mama I love, ani pachi pona lipulo, undir mama I love, ani pachi pona lipulo, animadori chapila nataka yaka kasahailo, animadori chapila nataka yaka kasahailo. Ya ya maya ya, ya ya maya ya. Ya ya maya ya, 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 ya ya maya ya.
teu jager mezzo calare tondu morgo a teu jager mezzo calare tondu tajerek chidu na tata bagade karan bendu tajerek chidu na tata bagade karan bendu takayoko paklo ceta burakan galun tondu takayoko paklo ceta burakan galun tondu are pakler choi na kare chedu no bailu randu are pakler choi na kare chedu no bailu randu ya ya maya ya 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 Girl, you're my chamacachalo. Where you go, girl, I'm gonna follow. What you want, girl, just let me know. You can be my chamacachalo. Shawty, I'm gonna get ya. You know I'm gonna get ya. You know I'll even let you be my chamacachalo. Kaisa sharmana aaja nachte dikhane. Aa meri hone aaja pari da girane. Aa meri yakkiyon se yakkiyan milane. Hum dono nakhre dikha. Wanna be my chamacachalo. Wanna be my chamacachalo. Wanna be my chamacachalo. Wanna be my chamacachalo. तेरी पिक्चर का मैं हीरो Give it to me दिल मुझको दे दो You can be my chamacachalo Shawty I'm gonna get ya You know I'm gonna get ya Maybe I'll even let you be my chamacachalo कैसा शर्माना आजा नचते दिखा दे आ मेरी होने आजा पारी दा गिराने आ मेरी यक्कियों से यक्कियां मिला दे हम दोनों नखरे दिखा Wanna be my chamacachalo Wanna be my chamacachalo Wanna be my रोमियो रोमियो कल के रोमियो भोली शक्ल वाले सारे के सारे परे पियो रोमियो रोमियो भड़के प्रेमियो काहे गल पड़े हो बिन बुलाए बारातियो ले तो कई गले जा संग में हम भी ले जा ये तो चोरी से है सीना जोरी कभी लगे मोनालिसा कभी कभी लगे लोलिता और कभी जैसे कादम्बरी हाय मेरी परम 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 सुंदरी हाय मेरी परम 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 सुंदरी सर से पैर तलक बेतहाशा हुस्न से भरी हाय मेरी परम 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 सुंदरी इतना मजा क्यों आ रहा है तूने हवा में भांग मिलाया इतना मजा क्यों आ रहा है तूने हवा
बावला लड़की नहीं है तो है गरम मामला बोलती बंद मेरी कहूँ क्या भला कुछ भी कहा नहीं जाए क्या नाच तो दिल्ली हिले है लंदन मटक मटक जैसे रवीना टंडन क्या नाच तो दिल्ली हिले है लंदन मटक मटक जैसे रवीना टंडन आग लगाने आई है बंटन गोली चल गई धाए नगरे विलाती ईगो में रहती नगरे विलाती ईगो में रहती टशन दिखाती फुल और लड़की ब्यूटीफुल कर गई चुल थोड़ी बुरी सत भी मेरी जान भी बाहों को दीजिए थोड़ी फुर्सत भी मेरी जान भी बाहों को दीजिए आज की रात मजा हुस्न का आँखों से लीजिए आज की रात मजा हुस्न का आँखों से लीजिए वक्त बर्बाद न बिन बात की बातों में कीजिए वक्त बर्बाद न बिन बात की बातों में कीजिए आज की रात मजा हुस्न का आँखों से लीजिए आज की रात मजा हुस्न का आँखों से लीजिए I just woke up from a dream where you and I had to say goodbye. And I don't know what it all means, but since I survived, I realized wherever you go, that's where I'll follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I'd wanna be next to you.
Sereno Hukulbai Aite Zala Sobelia Yavede Yum Shake. आणि आता हुकुलबाईक स्वागत कर शाखा मी आयते सभ्या नोरोबाब वेदीर रावून प्रेमाक स्वागत करता आणि चादर फुलांचो माठो आमी सोबयला आणि त्या फुलांच्या माठवा इड्यांतल्यान आमचे हुकुलबाई सोलोन येता 4 जण तरणाट्यांनी गट्ट माठो धरला या वेदीक आमच्या प्रेमाक ती आपण आणता आंजा सारक्याचे फुलते सोप्याचे मानीक उजवाडाचे दूते मिरसिन मायेच्या वाड्याचे आणि तांसून ते नित्यादार वाड्याचे आम्ही सगळी संग मगाचे हुकुलबाई सोलो नेता मठवा वेदीक मानशेक पावता गट्ट 2 ताळयो दिवया हुकलेक स्वागत करूया कम ऑन उभे राहून ताळयो कम ऑन एवरीवन क्लॅप क्लॅप सगळ म्हणा पळ्या माय म्हणता तुझे गुणाची सून माय म्हणता बरे तिचे गुण वाड्यांतलो लोक सगळो खुशाल झाला थँक्यू देव बरे करू तुम्ही बसचे आणि तुमची बसका घेऊनशे या माटो वर येते फाटी येताना कोणी मेळटात गी पळयाच्या इड्यान रावंक तुमका थँक्यू तुम्ही वयर वचचे स्टेज वयर उभे रावा सैरनो करच्या कोंकणी भारतीय संस्कृती प्रमाणे प्रेमाक आपले मगाशी पतीन मेल्सन कान घेता बंगाराच्या मोतयांनी सुरगार आयिल्ली कार्यामणी आपल्या हातांनी आणि सोबयता प्रेमाच्या गळ्या भोंवतणी दोगांय इट फेस टू फेस रावा MELSON and PREEMA face to face exchange a lovely smile each other have a wonderful joy and celebration to exchange the gift of Karyamani and here MELSON is all set to present his beloved valuable gift in the form of Karyamani to PREEMA. Louder claps, come on. दोन जले आयते जाल्यात देडो आणि देडी जले कान घ्या पळा तुमच्या हातांत गार्लेंड्स फर्स्ट चान्स टू मिरसिन मायेच्या वाड्या घरांके उपरांत नित्यादार वाड्याक तांकां अर्थ जाला तुमकां अर्थ जाल्यार गट्ट ताळयो दिया कम ऑन एवरीबॉडी क्लॅप and MELSON to PREEMA. Thank you. Karyamani zali, jalai zali. उपरांत कितें आमच्या मेल्सना गोत्ता नेक्स्ट काल म्हणाले पळ्या स्माइल पळ्या आताचे नाही गे वय 2 किस बाकी उरल्यात MELSON and PREEMA exchange to kiss of love rather you call it love of kiss ताळयो come on claps thank you सकले आपला आमच्या डॅडी चिल्लेशे फ्रेंड्स असतात सर ಬೇಗ ಬನ್ನಿ ನಿಮಗೊಂದು ವಿಶ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿ ಕೊಡ್ತೇವೆ ಬೇಗ ನಮ್ಮದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮುಗಿಲಿಲ್ಲ ಇನ್ನೂ ಸಹ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಉಂಟು ತಮಗೊಂದು ಅವಕಾಶ ಬೇಗ ಬನ್ನಿ ಅವರ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಇಲ್ಲಿ ಫಾಸ್ಟ್ ವರನ್ನೇ ಬಲೆ ಇತ್ತೇನೆ ಬಲೆ ನಾನೊಂದು ಚಾನ್ಸ್ ಇಜ್ಜಿ ವರನ್ನೇ ಚಾನ್ಸ್ ಪ್ಲೀಸ್ ಬಲೆ ಲೇಟ್ ಆಪಣ ನಿಗಳ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮುಗಿದಿಜ್ಜಿ ನಿಗಳ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಕನ್ಯಾದಾನ ಅಂದ ಪನ್ಪರ ಅವಪರ ಆವಾರ ಉಂಡು ನನ್ನಲ್ಲ ಇತ್ತೆ ಖಾಲಿ ನಿಕ್ಲು ಒಂದು ಅವಕಾಶ ಮಾತ್ರ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಉಂತಿಲೆ ಸಪ್ರೇಟ್ ಫೋಟೋ ಆ ಒಂದು ಒಟ್ಟಿಗೆ ಉಂತಿಲೆ ಡ್ಯಾಡಿ ಹೊಸ ಓಕೆ ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ಎನ್ಎಫ್ಐ ಸಂಸ್ಥೆಯ ಚೇರ್ಮನ್ ಆಗಿರುವಂತ ಎನ್ಎಫ್ಐ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ಕುಂಜಿ ಅವರು ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ಇದ್ದಾರೆ ತಮ್ಮ ಆಗಮನವನ್ನ ಗುರುತಿಸಿ ತಮಗೆ ಅವಕಾಶವನ್ನ ಮಾಡಿಕೊಡ್ತೇವೆ ತಮಗೆ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ ಧನ್ಯವಾದ ಎಸ್ ಗಟ್ಟಿ ತಾಳಿಯೋ ದಿವ್ಯಾ ಆಮच्या ಪ್ರೀಮಾ ಸೋ ಡ್ಯಾಡಿ ಸೋ ಚೇರ್ಮನ್ ಅಂಗೆ ಸರೈಲಾತ್ ಚೇರ್ಮನ್ ಸಾಹೇಬರು ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ತಮಗೆ ಸ್ವಾಗತವನ್ನ ಮತ್ತು ಕೃತಜ್ಞತೆಯನ್ನ ಸಲ್ಲಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ ಸರ್ ಫೋಟೋ ನೋಡುವ
येस थँक्यू सर थँक्यू देव बरें करूं डॅडी मम्मी पासोडी आयर काणयोन मुखारया दोनूय सायडीची डॅडी मम्मी हांगा राव आपणा दयकर्न विग्गी मुखारया हांगा सर प्रिमाची डॅडी मम्मी फोटोग्राफर तांकेल्लेशे येणे धाडा पयलो अवकाश मेल्सनाच्या मम्मीक दोगांयकी बेसांव दी पळया वस दोगांयकी बेसांव पटलून दने किस दी पुताक सुनेक व्हेरी नाइस मेल्सन सो डॅडी मुखारी दोगांयकी बेसांव दी पळया प्रिमाची मम्मी दोगांयकी बेसांव Prima so daddy सोवो सुरंगारून हांतुळली सुसी माणिक नी फसाला होरेता दवे कुशी माणिकानी मोती सिंपिये तुझे Thank you. बस मित्रतीन आमच्या मेल्सन आणि प्रिमाच्या डॅडी मम्मीने पासोडी आयर दिला आमच्या लागी होम मेड बोक्के आसात होम मेड वाईन ऐकला तुम्ही होम मेड फूड ऐकला आता होम मेड बोक्के आणि बोक्की रेडी केली आमची सिस्टर तिके गट्ट ताळयो दिया आपण सगळ्या मिळून एव्हरीवन आमच्या मेल्सनाचे बायन ओ बोक्को रेडी केला आता येई आणि येणी हो होम मेड बोक्को अदल बदल करतली पहिले चान्स दोगांय मदर इंडिया मम्मी मुखारया एकामेका पळया गट्ट पटलून धरा आणि बोक्को अदल बदल करा क्लॅप क्लॅप शाबास मुखार मुखार पळया मुखार मुखार दे व्हेरी नाइस एकतला का दोगांय डॅडी नंबर 1 मुखारया ताळयो तांगाय क्लॅप मुखार मुखार लगी रावा शाबास मम्मुट्टी आणि मोहनलाल लवले बरी झाला थँक्यू ते बरे करू पटी आपल्या या मुदी आड पळया मम्मी मुदी होकलबाई तुवें बसचे देडो मुखारी पळया देडो मुखारी येस तुवालो आल्यार भायर काणांगे राव सासूमाई मुखार येता सासूमाई बसली की म्हणतो याळे हांगा ये इशिंता बरें पयले आमच्या जाव्याक एक व्हडलें बेसांव दिलें धाकटें व्हडलें बेसांव पळया भागूर मायो सकड उठा आनी तिच्या फाटल्यान या येस मेल्सन हात जोड पळया हात जोड सासूमाई बेसांव दी पयले भागूर मायो भागूर मायो उठा माया पोईता देडा पावंडाची मोदी वज्राची माई दिता म्हणता देडा पावंडाची मोदी वज्राची माई दिता म्हणता ती मोदी घालून होरेता पोसाना कामिसाक दिष्ट जायत तुका होरेता नष्ट जायत म्हाका दिष्ट जायत तुका होरेता नष्ट जायत म्हाका थँक यू पगूर मायो थोडी पिट्टे पिट्टे येयले आतां हांगा तुमकां कोणी गापोन हाडले कांय जायना गे
काही जायना म्हणतात ते असून दे. इथल्या पागुरमायामध्ये एकली सिस्टर पागुरमाया आयला ती गेटी गिट्ट ताळयो दिया बळा सगळं मिळून एव्हरीवन. ओके 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 जण आसात न्ही तांकां 11 क्लॅप दिवंका. रेडी 1 2 3 स्टार्ट. व्हेरी गुड. हे पयले प्रकारांत इतल्यो पागुरमायो येनातल्यो दोगां वा तेगां ये यूಟಿಕಾದರ ಸ್ಪೀಕರ್ ಆಗಿರ್ತಲೆ ಐದು ಬೊಕ್ಕ ಪಗುರ್ಮೈ ಬರ್ಪುನ ಜಾಸ್ತಿ ಆತನು ದಯ ಗೊತ್ತುಂಡೆ 2,000 ರೂಪಾಯಿ ಬರ್ಪುಂಡು ಅರ್ನ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಹಿಡಿದು ಬಸ್ಸು ಫ್ರೀ ಬೊಕ್ಕ ಎಂಚಿನ ಫ್ರೀ ಕರೆಂಟು ಫ್ರೀ ಅಂಚ ಒಂತೆ ಕಾಸು ಒರಿಪುಂಡಿತ್ತೆ ಅಂಚ ನಮ್ಮ ದೆಡಿಯಾಗು ಕೊರ್ಪ ಪಂಪುನೊಂಜಿ ಮನಸ್ಸು ಬರ್ಪುಂಡು ತುಕ ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯರಿಗೆ ಒಂಜಿ ಗಟ್ಟಿ ತಾಟಿ ಬಟ್ಲೆ ತುಕ ಮಾತೇರ್ಲ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ದೇವರೇ ಗುರು. या बश्यामी तुमची बसकां तुम्ही स्वीकार करची. नवरो बाप तुवें पाटी वशेत देडो तू राव रे तू की दिडी अम्मा बेगी ते काय ओडलतानी कालन पळयत येता तो आल्याक ताचे पिक्चर येता तागेले करसा त्या पिक्चराक पुरा काडनाका इल्लें काड. आ जायत गे आ जायत पुता काडा. 3 2 1 टेक. पुरो थँक्यू. आनी आता पिक्चर आमचे हात करयचे घेवन आता आ पुरो थँक्यू देव बरें करूं. कार्य सक्रेसो वांटो उपसून दिवचे आनी उपसून घेवचे. नवऱ्या केले सक्कड कुटुंबादार उठा आनी हांगासर विग्गी सोलोन न्ही दावनेजे तुम्ही वेळ झाला विग्गे. होकलेक गेली सक्कड कुटुंबादार उठा या कुशीक रावा. होकलेक तुम्ही बेसांव दिवंक आसा आनी बेसांव दिवन उपसून दिवंक आसा. उठा उठा या मुखार या. पळया ओडली माया सागी आपयतात कितें काय जाता की नातल्या रोखले हांव थंय धाडटा. ओडली माय घेवंक जाता की जाता. व्हेरी गुड. आ मगर सेलेस्टिन डिसोजा आमची प्रिमाची वडली माई मम्मीची मम्मी तिचे बेसांव दिला. पण मम्मी डॅडी या लायनीर या रावा नका लायनीर वसा. भाऊ मुखारी बप्पू मावशी माम मामी लायनीर या बेसांव दिया. जानोऱ्याच्या गुस्तार बायलोणीन खागोंडो तुझ्या नोऱ्याच्या गुस्तार बायलोणीन खागोंडो. माते भोर केस बाये पाट भोर वीणे बाये पाट भोर वीणे वेताय मुगो बहिणी बाये आमचे सांगातिनी वेताय मुगो बहिणी बाये आमचे सांगातिनी. वोच वोच गो बाये तुझ्या नोऱ्या बराबर तुझ्या बराबर आमसो सोमेस्तान सो मोग बाय तुझ्या काळजांत दोर आमसो सोमेस्तान सो मोग बाय तुझ्या काळजांत दोर. वोच वोच गो बाये तुझ्या भरताराच्या घरा तुझ्या भरता
मायमावाच्या घरा सुखान राज करण राबू तुझ्या मायमावाच्या घरा सुखान राज करण राबू तुझ्या मायमावाच्या घरा वोच वोच गो बाये तुझ्या भरताराच्या घरा तुझ्या भरताराच्या घरा सुखान राज करण राबू तुझ्या मायमावाच्या घरा सुखान राज करण सैरनो सुमधुर घडी आमच्या प्रेमाच्या जिवितांत या वर्तांत फुल्लीं दोन फुलां आमच्या मम्मी डॅडीची मोगाची हांगासर आसा आमचें प्रेमा आनी प्रेमाचो भाव आसा वरत्या मोगान आमच्या प्रेमाक तांणी पळयलां कितलेंय लागीं आसूं दी पूण उपसून दितानिलें दूख भोगतास कित्याक तूं आपणाच्या कुटुंबाक सांडून आनी एका कुटुंबाक येता आनी ह्या पुरब्यान आयच्या मोगा विशांत तसो बाप्प उलयता प्रेमाक दिल्लो मोग उतरांनी तो वर्णून उपसून दिवची उतरां आमचे समोर उलयता मानेस प्रसन्न मोंतेरो होकलेसो बाप्पू मोगाचेनो आमचे वकाल प्रिमा ताच्या आवय बापायनी ताका बरें वागोवन तशें बरें शिकाप दिवन तशें बरें फुडार आशेवन ताका आमच्या मंतेरे गेल्या कुटुंबांत आदेंस मागून कुटिना कुटुंबाक गेल्याक आमी मेल्सनाच्या कुटुंबाक आमी हाती दिता थंयसर कांय पणी चड उणें जाल्यार तांणी सुदरसून आमकां वरचें म्हूण आमी मागता तुमच्या किवर्त्या मोगान तुमच्या प्रेमाक मेल्सन आनी मेल्सनाचें कुटुंब पळयतलें म्हणल्यार उतर बस दिवच्याक बाप्पू आसा श्रीमान जोसेफ कुटिन्ना उपसून काण घेवची उतरां आमचे समोर उलोवच्याक मोगाचेनो हे उपसून दिवचें म्हळ्यार व्हंकले परतीच्या भोव कश्टाचें दुखाचें पूण गरजेचें आनी आज मोगाच्या व्हंकलेचे डॅडी मम्मी फिलिप आनी प्रेसिल्ला तशेंच कुटुंबा संध्यानो आनी सैऱ्या दैरानो पयल्या सुवातेर हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचो उपकार बावडटा आमच्या सोबीत गुनेस्त तुमच्या दुवेग आज आमच्या कुठीना गेल्या कुटुंबाक उपसून दिल्या संदर्भे आमी भोव संतोशान तुमच्या दुवेग आमच्या कुटुंबाक स्विकार करता हे दोळपर्यंत तुमी मोगान भक्तेन आनी शिस्तेन ताका बरें शिकप दिवन बरो संस्कार दिवन वागयलां हे आमी खंडीत जाणा कित्याक म्हळ्यार ल्हान थावन ते आमच्या दोळ्या मुखारच ल्हान आदी थावनच आमच्या दोळ्या मुखार ते ल्हान व्हड जाल्लें आनी आतां आमच्या कुटुंबाक आमी संतोशान ताका स्विकार करता हे जालें म्हणसर आमच्या कुटुंबांत आमी त्या चेडवा भुरग्यांक बऱ्या रितीन वागयलां त्याच प्रमाणे तुमच्या दुवेग आमी आमचे धूव म्हणून आमच्या कुटुंबांत कुटिना गेल्ल्यांत वागयतले आनी ताका मोगान पळयतले प्रिमा स्वागत तुका आमच्या कुटुंबाक वेलकम टू यू थँक यू देव बरें करूं प्रसून मुखार उमचे बाबा कजिन्स मुखार या प्रेमाक मोगान खाण घेया आनी मेल्सनाच्या हाती उपसून दिया ताळयो प्रेमा एक किस दी पण मेल्सनाक एक किस दी देश वेरी गुड थँक यू सेरनो सलंत असली समेस्त एक गिडी बरोबर रावया आमचो उजवो हात होकले नवऱ्या कुशीन बारदरया प्रिमा आनी मेल्सन इल्लेशे मदें येया हांगासर हात जोडा तुमचे आमचे हात आमी तुमचे वयर उबारून धरल्यात कुटुंबा जिवीत तुमी बांदूंक भायसरल्यात हांगासर असली हर एकली तुमचे खातीर मागता सुखी संतोष बरीत कुटुंबा जिवीत तुमचे जावं दी
तुमकां एक केल्लो तो देव सोडवण दार मरापर्यंत तुमच्या जिणयेंत ताची बेसांवां वचून दी म्हणल्या आशेन आमी ह्या जोड्याक व्हडलें बेसांव दिवया. देव अब्राहम असो, देव इसाक असो, देव जाकोब असो, ह्या तिगांयक आशिर्वादीत केल्लो देव मेल्सन आनी प्रिमाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. देवा समोर आल्तारी मुखार फिरगस कुटुंबाच्या सवळेंत तांणी आपणायिल्ल्या लग्न संस्काराचेर ताची सुबाम आशिर्वादां पडूं. सर्व पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्रत्मो मेल्सन आनी प्रिमाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. ಆಮೇನ್. ಆತ್ಮೇರೆ ನಾವೊಂದು ಧಾರ್ಮಿಕ ಗೀತೆಯನ್ನು ಹಾಡುತ್ತೇವೆ. ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಸಹ ವಿನಂತಿ, ನಾವು ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಈ ಗೀತೆಯನ್ನು ಹಾಡುವ. ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಧಾರ್ಮಿಕ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳು ಚರ್ಚಿನ ಒಳಗಡೆ ನಡೆಯುವುದು, ಇಲ್ಲಿ ಹಾಲಿನಲ್ಲಿ ನಡೆಯುವುದು ಒಂದೇ ಧಾರ್ಮಿಕ ಗೀತೆ, ಮತ್ತೆಲ್ಲ ಮನೋರಂಜನೆ ಮಾತ್ರ. ಸೊ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಬೇಡಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ, ದಯವಿಟ್ಟು ಶಿಸ್ತಿನಿಂದ ದಯವಿಟ್ಟು ಇದರಲ್ಲಿ ಭಾಗಿಯಾಗಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. कोणाक लावदाते ಗೊತ್ತು ना तुम्ही मोतींत सोमयाक दिन वाचूया म्हणलें गीत गावनशें ग्लोरिया म्हणटा आसतना महिमा बापा कडच्याक विनंती. भक्तीपणान ह्या दिसा पासून ह्या जोड्या पासून आमी गीत गावया लावदाते दोमिनो. Laudate omnes populi, oniar confirmata Iesu fernos, misericordia eius, et veritas Domini, maletine eterno. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut era in principio et nunc et semper et in seculorum. दोन काळज एक जाल्यान दोन कुटुंब एक जाल्यान मेल्सन आनी प्रिमाक आमी सगळी जॉब करया. कार्याच्या सुरवेर हांवें ती वाड्याचो दम्मी सारलो. आतां तुमचो दम्मिल्लो चड जावंका. पयलो अवकाश तुमकां, मागीर तुमकां, मागीर दोगांयकी. 3 cheers to the newly wedded couple Melson and Preema. Hip hip! Hip hip! Everybody together, louder and louder. Hip hip! देव बरें करूं. सिक्कड कुटुंबाची हांगासर रावा. उरलीं एक 2 मिनटां बसा. आमी एक फॅमिली फोटो आतांत काडटा. कित्याक म्हळ्यार पूर हांगातात, पाटी गेल्यार मेळनात. मेर्सीन माय वाड्याच्या हांगात पाटी रावा. तुमची सेकंड फोटो नित्यादर वाड्याचे रप्पा फॅमिली विग्गी, आमच्या मेल्सनाची फॅमिली विग्गी मुखार. तरणाटी पुरा स्टेज वयर विग्गी विग्गी तरणाटे पुरा स्टेज वयर. बाप्प मावशेंक आनी पुरा चेराची वेवस्था करता आमी. फोटोग्राफर्स क्विकली आमचे कजिन्स कोणी आल्यार इल्ली चेरां हाडनेतात गी पता. कजिन्स इल्लेशे चेरां हाडटात गी आमकां. इल्ले विग्गी इल्ले हेल्प करा. विग्गी जाता या फास्ट. Yes, मुखार पळय मेल्सन फॅमिली मुखार पळय. स्माइल स्माइल एवरीवन स्माइल. इल्ले फाटी बसा रे तुमी दिंबी घाल्ले फाटी वसा. हां
मुखार पळयतात की स्माइल करा नातल्या फॅमिली फोटो एकल्याचे दोळे दांपल्ले बरी येता मागीर बरो फ्रेम करतना वणून दिरशीर कयता आमी स्माइल जाऊ ना स्माइल करजे सिस्टर स्माइल फोटो आईल येता एक क्विकली एक हांव 3 2 1 म्हणटा जोरान एक थम्स अप करन जोरान एक बोमाट मारूंक आसा रेडी गे 3 2 1 थम्स अप एंड मेक सम नॉइज थँक यू देव बरें करूं तुम्ही पाटयेचे पळा प्रिमाची फॅमिली ओ देवा तशें बसल्यार जाता गे तुम्ही इल्ल विक्की येजे वेळ जालो तरणाटे पुरा स्टेज वयरो साथान तोसा तरणाटे पुरा स्टेज वयरो साथान तोसा यस या उरली पुरा बसचे आमी हांगासर आल्ली क्विकली प्रिमाची एक फॅमिली फोटो काड आमी तुमकां मागीर मुखल्या कार्याक हांगासर आपयता कुटुंबादारा बसा मालगडी बसा ಎಸ್ ಆತ್ಮೀಯರೇ ಯಾರೆಲ್ಲ ವಿಶ್ ಮಾಡೋರಿದ್ದೀರಿ ಅಲ್ಲಿ ಸ್ಟೇಜಿನ ಹಿಂಬದಿಯಿಂದ ಒಂದು ಲೈನ್ ಮಾಡಿ ಇಲ್ಲಿ ಬರಬೇಕು ಇಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲ ಅಲ್ಲಿ DJ ಸುಜಯ್ ಇದ್ದಾರೆ ಅಲ್ಲಿ ಅವರ ಕೆಳಗಡೆ ಅಲ್ಲಿಂದ ಒಂದು ಲೈನ್ ಮಾಡಿ ಎಸ್ ಯಾರೆಲ್ಲ ವಿಶ್ ಮಾಡೋರಿದ್ದೀರಿ ಇಲ್ಲಿಂದ ಅಲ್ಲ ಅಲ್ಲಿಂದ ಒಂದು ಲೈನ್ ಮಾಡಿ ಯಾರಿಗೆ ಫೋಟೋ ತೆಗಿಲಿಕ್ಕೆ ಬೇಕು ನೀವು ನಂತರ ಬನ್ನಿ ಯಾರಿಗೆ ಫೋಟೋ ಬೇಡ ನನಗೆ ವಿಡಿಯೋ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು ಅವರು ಮೊದಲು ಬನ್ನಿ ಎಸ್ फोटो कोणा काढूंक एक 10 मिनिटां वेट करा 10 मिनिटांनी आमी तुमकां फोटो विशिंग लायन धाडटा जायत गे हांगा एक 2-4 आसात यस मुखार पळया दोन लाईन करनाका आता सैरानो प्लीज इल्लेशें कॉपरेट करा विग्गी जाता ये ಈ ಲೈನ್ ಹಾಂव 10 मिनिटांनी मुग्दोन दिता ग्यारंटी मुग्दोन दिता स्माइल करा प्रीमाची फॅमिली डॅडी ओ फिलिप मॉम स्माइल हा एक थम्स अप कन जोरान एक बिडी बोमारा 3 2 1 कम ऑन मेक सम नॉइज थँक यू दे बरी करू येताना एक चेअर वरा पळ्या या वेळ झालो उठा एक चेअर वरा या पळा विशिंग लाईन मुखाऱ्या सर मुखाऱ्या तुम्ही ते इंतरावन बाकी जातात म्हटला मुखाऱ्या यस ಇವರು ನಮ್ಮ ಲೈನ್ ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಇವರ ಹಿಂದೆ ಬರಬೇಕು ಮುಂದೆ ಯಾರು ಬರಲಿಕ್ಕಿಲ್ಲ ಯಾ ಹೋಗುವ ಎಸ್ ಮತ್ತೆ ಏನಾಗತ್ತೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ರವಾ ಎಸ್ ಎಸ್ ಯಾ स्वप्नात येताय तू मनात गेलताय विसाचे ना जाताय मोगा तू खयासाय तू स्वप्नात येताय तू मनात गेलताय विसाचे ना जाताय मोगा तू खयासाय Pasar moeda pues valleri Nagrek padam tu gardita Emoja moga emoja jiva tuja bagarata maka konina emoja sanya tu anja rupanya tuja man putra maka kalchena kalzanta tuzo amboga
Storia torir keltai Svevera verbandai Saranti matana Sitya girasata Storia torir keltai Svevera verbandai Saranti matana Sitya girasata Vegas तुझे नहीं पागलों Vengan tu kah dorotolo Emoja moda, emoja jiwa Tuja pagarata maka konina Emoja sanga, tuanja rupanya Tuja putra maka kalcena Kalsanta tuzo Hamburg Sereno, care să crezi să to baila na sasa, e care în sacar de la sumei, stanga me deu bare curmentão, especially Melson and Prima, congratulations manon, hawa sayam se Nelson mani se care să beita, sumei stang deu bare curmentão. Koni dance करची असा आत गयांगा? हा, असे केल्यार जाता गे तुम्ही. नांगी डान्स करची नाम घेऊ कोणी ते गडियार पळय आता 3:20 जाता ना म्युझिक बंद जाता मागीर आमींत पदां म्हणजे आमींत डान्स करीचे देखून आतां तो घालता पदां ताका डान्स करियेत तो मेळसो तूं बारी अप्रूप तो आमकां मेळ्ळास डीजे सुजय म्हणटा तें नांव लोकां मोगाल डीजे तुमकां नाचयता तोय नाचता तुमी उठल्यार मात्र जाता बसल्यार जायना देखून विग्गी उठ्ठात की डान्स करची पुरा विग्गी उठा आणि हांगासर एक डान्स फ्लोर रेडी करया रिक्वेस्टिंग ऑल द डान्स लवर्स टू प्लीज काइंडली कम टू द डान्स फ्लोर वी हैव टाइम टिल 3:15 टू प्ले द म्यूजिक 3:15 is the time to stop the music so requesting everybody get up from your seats come to the dance floor here we begin baila everybody come on अंगाली चारा इल्लीशी साइड की दोरा अंगाली चारा इल्लीशी साइड की दोरा इल्लीशी चारा यस आदर्शे इल्ले तयाली देख इल्लीशे साकार दिया everyone come Zali wishing line Mugdali Biggie come on dancers
दिस इज नॉट फेअर म्हणतात पळय तशें जालें आता खंय आमता हांगा कोणी डान्स करचे ना आमथे अरे यार आमचे 5 मिनटाचे म्युझिक जालें पळय आमच्या प्रिमाच्या सायडीची इल्ली उठा पळय तुम्ही इल्ले एटलीस्ट तुम्ही मनी मुखार तुमचो दम सड आवडलता इल्ले मुखार विकी मुखार अरे ती बसल्या दोघे कम ऑन एवरीवन या कुशीक बायला नसल्यार जीव ना हांगा कम ऑन एवरीबॉडी एवरीवन अरे हांगा इल्ले भुरगीं आहात मुखार कम ऑन yes आयली yes हांगा तांगा तिशीन वचना नाकात इशीन सिस्टर ये इल्ले डान्स करया काय जायना भावाचे गाजर कम ऑन पाहिलं फाटिया डान्स कर all youngsters please get up come on please everyone come on yes इल्ले पाटिया तिजीरा हंगे एक तरनाट्यात इल्ले डान्स करूया आपण डान्स करू इल्ले मुखार हंगे इल्लीशी आसात तुमी उठानात जाल्यार गुत्तू ना म्हाका प्लीज येस Yeah, can we have some more people in the house? Last 15 minutes to go. Akulu,
सोबीत मुजो गांव तांतले तोड्यांक कोंबले मेवले तांचे बरे जाव कोण एकले उरला जाल चेडून डायना ताचे नाव देखता ताका हरद्या दुडांक भरता फुगा जाव डायनामोच्या मोगाचे डायनामोच्या सुखाचे फुगऱ्या गला खोंगऱ्या केसाचे Everybody, come on, sing it. चंद्र सारख्या रूपाचे भांगरा सांगड्या गुणाचे बदल मुझे सक्रामताचे डायनामोच्या मोगाचे डायनामोच्या सुखाचे फुगऱ्या गला खोंगऱ्या केसाचे चंद्र सारख्या रूपाचे भांगरा सांगड्या गुणाचे बदल मुझे सक्रामताचे योगिता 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 निक स्वागता योगिता योगिता योगितानिक स्वागता ಎನ್ನಡ ಪ್ರೀತಿ ಉಂಡು ಅತ್ತ ಈ ಎನ್ನ ರಾಣಿ ಸುಖತ ಯೋಗಿತಾ ಯೋಗಿತಾ ಯೋಗಿತಾನಿಕ್ ಸ್ವಾಗತ ಸದಾಶಿವ ನಿನ್ನ ಪದವ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಪಟ್ಟಿಂಗರ ಸಹವಾಸ ಮಾಡಬಾರದು ಮಾಡಿದರೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮತ್ತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಬೀಡಿ ಸಿಗರೇಟ್ ಮಾತ್ರ ಸೇದಬಾರದು ಸದಾಶಿವ ನಿನ್ನ ಪದವ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಪಟ್ಟಿಂಗರ ಸಹವಾಸ ಮಾಡಬಾರದು ಮಾಡಿದರೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮತ್ತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಬೀಡಿ ಸಿಗರೇಟ್ ಮಾತ್ರ ಸೇದಬಾರದು ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ಹೋಗುವಾಗ ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ಬರುವಾಗ ಹುಡುಗಿಯರ ಕಡೆ ಮಾತ್ರ ನೋಡಬಾರದು ನೋಡಿದರೆ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮತ್ತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಐ ಲವ್ ಯು ಅಂತ ಹೇಳಬಾರದು. Alright, everybody, get ready to sing this. Come on, hands in the air. Come on, sing it. Come on, hands in the air. Let's go, let's go, let's go. Yeah, balle balle. All the ladies in the house. Come on, let's do this.
देखो है शाम बड़ी Yeah, time to sing it up. Everybody, come on. Louder. देखो देखो है शाम बड़ी दीवानी धीरे धीरे बन जाए ना कोई कहानी दिल पर है दिलकश है दिलदार नजारे हैं Sing it up. आज ज़मीं पर उतरे कितने सितारे हैं Come on. अगलो होश नमी दानम हम है दिल है और जानम बस दीवानगी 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 है ना कोई रीजन ना रंग पर ये इल्जाम लगे किस पर ओ बस दीवानगी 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 है All the hot girls put your hands up and say Oh, sing it up. All the cool boys come on make some noise and say झटका जरा सा महसूस हुआ एक लाइफ की गाड़ी ने कस के मारा ब्रेक हो रहा है क्यों कंफ्यूज मेरे दिल मशवरा मेरा तू आजमा के देख यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक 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 बेटा Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache, oh yeah. Barra da dama me luzi, istreiti comprir. Barra da dama me luzi, istreiti comprir. Alegna entrada me luzi, triste na sair. Alegna entrada me luzi, triste na sair. Hey! Por amor da voz me luzi, eu fico soldado. Por amor da voz me luzi, eu fico soldado. Fazer a sentinela me luzi, levar chicotada. Fazer a sentinela. Yeah, time to sing it up. Levar chicotada. Oh Maria Pitache. Everybody. Maria Pitache. One more time. Maria Pitache. Oh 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 Maria Pitache. Hey! Rapariga feia me luzi, não se pode nascer. Rapariga feia me luzi, não se pode nascer. Como a pera verde me luzi, não se pode comer. Como a pera verde me luzi, não se pode comer. Ai luzi, luzi, me luzi, não cuspi no chão. Ai luzi, luzi, me luzi, não cuspi no chão. Cuspir no meu peito, me luzi, rega e coração. Cuspir no meu peito, me luzi, rega e coração. Ai Maria Pitache, oh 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 Maria Pitache. Shabada bib na bam ba ba bib bam da bai mo. Shabada da bim da bam da bam है celebration नाचो धनाधन म्यूजिक बजाओ कह दो ये सबसे है celebration नाचो धनाधन म्यूजिक बजाओ कह दो ये सबसे आज की पार्टी मेरी तरफ से आज की पार्टी मेरी तरफ से सबको बोलो अपने पलक से आज की पार्टी मेरी तरफ से सबको बोलो अपने पलक से आज की पार्टी मेरी तरफ से Yeah, balle balle. Everybody, come on. ਗੱਡੇ ਤੇ ਨਾ ਚੜਦੀ ਗੱਡੀ ਰੇ ਤੇ ਨਾ ਚੜਦੀ ਗੱਡੇ ਤੇ ਨਾ ਚੜਦੀ ਗੱਡੀ ਰੇ ਤੇ ਨਾ ਚੜਦੀ
Hokal Naurank dance floor aga banada. Last 10 minutes to go. Hokal Naurank dance floor aga banada. ਲਾਕੇ ਗਈ ਜਦੋਂ ਮੇਲੇ ਵਿੱਚ ਹਾਰ ਤੇ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਲਾਕੇ ਗਈ ਜਦੋਂ ਮੇਲੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀਏ ਦੀ ਹੱਟੀ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਵੜ ਗਈ ਬੋਲੋ ਤਾਰਾ ਰਾਰਾ ਕਿ ਬੋਲੋ ਤਾਰਾ ਰਾਰਾ ਪਾਣੀਏ ਦੀ ਅੱਖ ਲੜ ਗਈ ਬੋਲੋ ਤਾਰਾ ਰਾਰਾ ਕਿ ਬੋਲੋ ਤਾਰਾ ਰਾਰਾ ਪਾਣੀਏ ਦੀ ਅੱਖ ਲੜ ਗਈ ਬੋਲੋ ਤਾਰਾ ਰਾਰਾ ਹਾਏ ਰੱਬਾ ਹਾਏ ਰੱਬਾ ਹਾਏ ਰੱਬਾ ਹਾਏ ਰੱਬਾ ਹਾਏ ਰੱਬਾ ਹਾਏ ਰੱਬਾ Make a single circle, one big circle. Let's have the newlyweds in the center. Come on. एक ओडले circle करा. You put your right hand in, you put your right hand out. Right hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left hand in, you put your left hand out. Left hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. You're crossing time. Do the hokey pokey. Everybody. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right leg in, you put your right leg out. Right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left leg in, you put your left leg out. Left leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Time to squeeze them. Do the hokey pokey. Oh yeah, one more time. Do the hokey pokey. Go on, everyone. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right side in, you put your right side out. Right side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. One more Put your time. left side in, you put your left side out. Left side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Yeah, squeezing time. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your whole self in, you put your whole self out. Whole self in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Last time. Do the hokey pokey. Squeezing time. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. Everybody spread out and dance with your partners. Come on.
Yeah, let's make it faster. Yeah, let's make it faster. Come on. वहाँ जोर लगा के He's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, so say all of us. Hip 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 hooray, my father's gone away, he's gone across the water to marry a fisherman's daughter, and when he comes back he'll break my back. Hip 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 hooray. He's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, so say all of us. Hip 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 hooray, my father's gone away, he's gone across the water to marry a fisherman's daughter, and when he comes back he'll break my back. Hip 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 hooray. It's time for the kiss. He's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, so say all. Come on, everybody, clap your hands. Make some noise. He's gone across the water to marry a fisherman's daughter. Yeah, keep clapping your hands. Come on, make some noise. Oh, he's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, so say all of us. Hip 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 hooray, hip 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 hooray. Oh, he's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, so say all of us. Hip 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 hooray, hip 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 hooray. Oh, he's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, so say all of us. He's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, so say all of us. Hip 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 hooray, my father's gone away, he's gone across the water to marry a fisherman's daughter, and when he comes back he'll break my back. Yeah, time for the kiss, everyone. Come on, make some noise.
Come on, clap your hands. Oh, he's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, so say all of us. Check. Hip, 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 hooray, hip, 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 hooray. Oh, he's a jolly good fellow. Yeah, time for the kiss. He's a jolly good fellow, so say all of us. Hip, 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 hooray, hip, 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 hooray. Come on, everybody, make some noise. He's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, so say all of us. Time for the kiss. All right, buddy, it's the time to sign off here. Before I sign off, let's all give a 3 cheers to MELSON and Preema in the house. Hip hip! Hip hip! One last time, everybody, come on, louder and louder. Hip hip! Thank you so much, everybody. Have a great evening. Thank you. सणवारा सुटे राव पावलो बंगळूर आयतारा सो काय तो पाडून मिसा गेलो यशवंतपूर देखोन एका चेडवाक जीवान चाले एकतर एकास एका दिसटी भितर हांव पडलो ताच्या मोगार पोरच्या पोर एका सणवारा सुटे राव पावलो बंगळूर आयतारा सो काय तो पाडून मिसा गेलो यशवंतपूर देखोन एका चेडवाक जीवान चाले एकतर एकास एका दिसटी भितर हांव पडलो ताच्या मोगार प्रिया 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 काळजान पेटला गो म्हज्या उजो प्रिया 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 केन्नाय कोणेंच पालवो नजो प्रिया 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 विश्वासान दिनाका तूं मोजो खंयच्योय संगती हांव विसरान तरी सांगात विसरचो ना तुजो बांकार आमी बसलेल्या म्हाका ताची वळख नातली कोण म्हणून ते नेणासलो तरी पूण दिसत सरताली एकामेका शांती दिया विगाराची आज्ञा जाली शांती दिवच्या आमचो राजे म्हजी तकली ताच्या तकले कादाळली एका बांकार आमी बसलेल्या म्हाका ताची वळख नातली कोण म्हणून ते नेणासलो तरी पूण दिसत सरताली एकामेका शांती दिया विगाराची आज्ञा जाली शांती दिवच्या आमचो राजे
मुजी तकली ताच्या तकले कादाळली प्रिया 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 घडयेन पळोवन म्हाका हासलें प्रिया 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 हांव वार काळीस म्हजें फसलें प्रिया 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 कोणे फोडून पोटात असलें देखून तुका म्हज्या हृदया भितर हांव वार काळीस म्हजें नासलें चिंतून तुका कर गाता रातची म्हाका न्हीद पडना न्हीदे गुळयो केल्यो तरी वरोडता तळो लागना शेराचे आदी जेवतालो आतां कशी भूक लागना सायती चेडवां आंबेतात पूण हेरांक उतार दिवच्याक तयार ना चिंतून तुका कर गाता रातची म्हाका न्हीद पडना न्हीदे गुळयो केल्यो तरी वरोडता तळो लागना शेराचे आदी जेवतालो आतां कशी भूक लागना सायती चेडवां आंबेतात पूण हेरांक उतार दिवच्याक तयार ना प्रिया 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 कितले सोबीत तुझे नाव प्रिया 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 नाव तें गाजयता गांवान गांव प्रिया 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 ससनाक तुजो हांव सरकार पोरयांत म्हज्या नांवां बगले बरोवन घाला तुजें नांव बरोवन घाला तुजें नांव बरोवन घाला तुजें नांव सोबीत एक बाय सतरांची तरणी ती प्राय रातीचे स्वप्नांनी कित्याक तोस्ताय कर्माका काळजा सोराय हाय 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 सोबीत एक बाय सतरांची तरणी ती प्राय रातीचे स्वप्नांनी कित्याक तोस्ताय कर्माका काळजा सोराय तुझो हांव मोग करतां बाय म्हाका तुजो सांगात जाय तुजो हांव मोग करतां बाय म्हाका तुजो सांगात जाय हाय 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 सोबीत एक बाय सतरांची तरणी ती प्राय रातीचे स्वप्नांनी कित्याक तोस्ताय कर्माका काळजा सोराय
मोत गो मुजी जाता पिशी पळून ती सोबाय तुजी मोत गो मुजी जाता पिशी पळून ती सोबाय तुजी विसरात तुझेच दोशी करिया काळजा खुशी विसरात तुझेच दोशी करिया काळजा खुशी जाऊया दोघांदा दोषी हाय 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 सोबीत एक बाय 17ची तरणी ती प्राय रातीचे स्वप्नांनी कित्याक दोस्ताय कर्मा का काळजा सोराय मुजी काळजा बुडी पोसला या दर्या तडीर धांवता मुजी काळजा बुडी पोसला या दर्या तडीर कोळेम ती सुकण्या जोडी मोगाची अप्रूप घडी कोळेम ती सुकण्या जोडी मोगाची अप्रूप घडी कशी जाऊ आमची जोडी हाय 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 सोबीत एक बाय 17ची तरणी तीन प्राय रातीचे स्वप्नांनी कित्याक दोस्ताय कर्मा का काळजा सोराय तुझो हांव मोग करतां बाय म्हाका तुजो सांगात जाय तुझो हांव मोग करतां बाय म्हाका तुजो सांगात जाय हाय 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 सोबीत एक बाय 17ची तरणी ती प्राय रातीचे स्वप्नांनी कित्याक दोस्ताय कर्मा का काळजा सोराय कर्मा का काळजा सोराय कर्मा का
ती जायना तुमचे मोदे तो नाकल्या मोरये मायेक कुटुंबाच्या ससायेक उलो मारा सर्व काळा बागेवंत कुटुंबाक आनंदी आसनाक जिणेन तुमच्या या तळा देवान जोडला ते मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसात हो एकवट मोरा पर्यंत देवान जोडला ते मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसात हो एकवट मोरा पर्यंत सुखां दुखां पीडेत भलायकेन रावता विश्वासी सोम्या आमी राखाम सोबान शेवट पर्यंत लालेर मागता भुरगीं तुजी विश्वास व्हडलो मोगाची घरांत आमच्या सोऱ्यांत सदांच निवास कर मोगान आमकां व्हडलो कुर्पेची जियेव समय देवान आमकां संसरा दर्यांत जिणे तारवांत कश्टान वारांचे वादळ येताना मोगासो वायन लग्ना जिवितांत तुझे संगी सोम्या केदीस समसोना विश्वास व्हडलो मोगाची घरांत आमच्या सोऱ्यांत सदांच निवास कर मोगान आमकां व्हडलो कुर्पेची जियेव समय देवान आमकां पवित्र कुटार आमी बांदच्याक कुर्पेन तुज्या फुडें सरता भुरग्यां बाळांच्या देण्यान सोबच्याक सोम्या दयेन दी तुजें बेसांव विश्वास व्हडलो मोगाची घरांत आमच्या सोऱ्यांत सदांच निवास कर मोगान आमकां व्हडलो कुर्पेची जियेव समय देवान
बोलेंगे तुझे आंग सूर्य पिशे नागे बाण आ बोलेंगे तुझे आंग मोळगलस्ताना स्तारान फोरसान मोजा रावगे ससनाची हो दर्याक आता नाबिरांत बुडतेची आ बोलेंगे तुझे आंग सूर्या पिशे नागे बाण वंटावेली तुझी लाली मोळबुई रंगून गेली वंटावेली तुझी लाली मोळबुई रंगून गेली इंद्रधनुई पडलो फिको सांगत बोवलो पिसो बुवरो आ बोलेंगे तुझे आंग सूर्या पिशे नागे बाण गोरशा गालार पिकल्यात हासो कोंगऱ्या केसार मोत्यांचेलो गोरशा गालार पिकल्यात हासो कोंगऱ्या केसार मोत्यांचेलो घुंगरू बांधून आयलो पावस आंगणान पडली फुलांची रास आ बोलेंगे तुझे आंग सूर्या पिशे नागे बाण आ बोलेंगे तुझे आंग मोळगलस्ताना स्तारान फोरसान मोजा रावगे ससनाची हो दर्याक आता नाबिरांत बुडतेची आ बोलेंगे तुझे आंग सूर्या पिशे नागे बाण
चिंता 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 सदा मना हांव सोदतां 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 हाताक मेळना सदां राखतां राखतां तरी मोकार येना तूं मोगा खंय आसाय कोण ना हांव चिंता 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 सदां मनान हांव सोदतां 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 हाताक मेळना सदां राखतां राखतां तरी मोकार येना तूं मोगा खंय आसाय कोण ना जॉयलिना जॉयलिना म्हज्या मोगाच्या वॉयलिना सांगू हांव कोणाक म्हजी बगणा दीस रात म्हाका गो तुजी सोदना दिसा उजवाडा की तुजीच सोपणा सांग बाये तूं म्हाका मेळटाय केदना जॉयलिना जॉयलिना म्हज्या मोगाच्या वॉयलिना बोगणा मुजी मोगा मोगाळ वचपान वाजली म्हजो मोग पळून रूख जडां लजली म्हज्या आपूट मोगान काळी मोडां भिजली गांवार तुजी म्हजी कोबार गाजली बोगणा मुजी मोगा मोगाळ